मुगच्छनु मुगच्छनु ह्या पवित्र थळार आमी हांगासर पावल्यांव. आमच्या काळजाचे अत्रे घेवन आमी हांगासर आसांव. जायते पटी एकामेका लागीं आमी ते उचारतांव, पूण उचारचें मात्र समाधान चडीत आमकां लाबना. पूण आमच्या समियांच्या पांयांतळी येवन ह्या पवित्र थळार जुजे वाज बापाक भेटयल्ल्या ह्या जाग्यार आमकांच आमी देवा मुखार दवरन आमची मागणी, आमचे काळजाचे अत्रे, आमचे तेसवां देवा मुखार आमी दवरया. कितें सर वाशेवन आमयलां, कितें सर सोदून आमयलां, कितें सर म्हाका मेळा जय म्हणल्या विश्वासान हांव हांगासर पावलां, हें सगळें हांवें जोडून घेवंक आसा. आनी त्या पातयेणीक सरी जावन देव ताचें इनाम म्हाका दिता. देवान म्हजो मोग केला, हांवें देवाचो मोग केला, आनी हें जावन आसा तुजें आनी म्हजें हजरपण ह्या पवित्र थळार. तर आमचे मदें आमचो सोमी येवंक आसा. कितें व्हरतें भाग मोगाच्या भावा भयणी, ह्या सोमयांक आमच्या मदगत आमी घेवचें. आमच्या संगाता आमच्या बराबर ताचें हजरपण ताणें दिवचें. ताचें तें पवित्र रुपणें ह्या पवित्र सक्रमेंतान ताणें आमकां उगडापें करचें. न्हयगी हजर जाल्ल्या तुजें म्हजें हें भाग. तर आमकांच आमी सोमयांच्या पांयांतळी दवरया. ताच्या बागलार आमी आयल्या, दिंबेर पडून सरपडून काळी जुक्तें करून काळजाच्या बोगणांनी संतोशान जावं पुरो, दूख जावं पुरो, हें सगळें घेवन आमी आयल्या. आनी त्याच समियांचें दर्शन आमी घेवया, ताचें बेसांव आमी जोडया, तुजें म्हजें जिवीत सुफळ करया. आमच्या मदें येवच्या समयांक आमी येवकार मागया. पानांक 349 आयल्यां बापा तुज्या दारा, दर्शन दी सोम्या उदार. दार दर्शन दी सोम्या आइल्या, तुझा दार दर्शन दी सोम्या. तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रूपा, हाडला मोग जावन काळजा रूपा, दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रूपा. दारा
दर्शन दी सोम्यादार आया तुझा दारा दर्शन दी सोम्यादार सो वोड सोड वोंदा तू हम सो वोड सोड वोंदा पायां पोड़ता हूं तुझे संग पायां पोड़ता हूं तुझे संग तू हम सो पोड़ता तुझे संकर आया पोड़ता तुझे संकर तुझा दारा दर्शन दी सोम्या सक्रमेंतान हजर आसा मुझा मोगाळा जेजू तुझे दर्शन घेवच्याक लागी थावन पयस थावन जायत्या दिसाचे अत्रेग मुझ्या काळजान दवरन तुझ्या पांयां तळी हांव आयला आनी हे भाग तुवें म्हाका फावो केलाय ना फावो हांव अस्कत हांव पातकी हांव किरकोळ हांव पूण हे सगळे म्हजे ते आसचे लेकीन आसतना सुमिया तुज्या लागीं येवचे ह्या पवित्र थळार तुजें दर्शन घेवचे ह्या पवित्र थळार म्हजें जिवीत तुका भेटोवन दिवचें ह्या पवित्र थळार सगळें म्हजें कुटाम तुज्या पांयां तळी दवरचें ह्या पवित्र थळार म्हाकाच तुका भेटोवन दिवन म्हज्या जिवितान बरेंपण आपणावन म्हज्या कुटुंबांदारा थंय बरेंपण आशेवन फाटीं वेचें हें एक दर्शन तुवें म्हाका आयच्या दिसा फावो केलाय सोम्या ह्या खातीर तुका हांव वर्गां दिता आनी ह्या वर्ता घडये हो थोडो वेळ तुज्या मुखार हांव खर्चीत आसतना सोमिया म्हाका मागोवंक अशें सर्व गरजो तुज्या पांयां तळी हांव दवरतां म्हजेंच कुटुंब म्हजेंच घराणें म्हजी आवय बापय म्हजी भाव भयणी म्हजीं भुरगीं म्हजीं नातरां म्हजी आवय बापय म्हजी आज आजो आजी परगांवांत अशी म्हजी कुटुंबांदारां सोमिया ह्या समेस्तांक तुज्या पांयां तळी हांव दवरतां म्हजो दिसपडतो वावर म्हजें दिसपडतो ग्रास म्हजें दिसपडती क्रशी हांवें बोस करची म्हजी जनवरां म्हजी हितलां भटां हें सगळें सोमिया तुज्या पांयां तळी हांव दवरतां आनी ह्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागतां पिडेस्तां म्हज्या कुटुंबांतलीं म्हज्याच कुटुंबांचो सांदो म्हाका कळीत आसची आमच्या शेसमारांत जेवची मारे कार पिडेक वळख जावन आस्पत्र्यांनी घरांनी ह्या इतर जाग्यांनी क्वारंटायन आसून कश्टांत बेजारायेंत आसच्या सर्व भाव भयणीक सोमिया तुज्या पांयां तळी हांव दवरतां ह्या सोमेस्तांचेर तुजी काकुळतेची नदर घाल हांवें भेटोवचो हो थोडो वेळ सोमिया ह्या पवित्र थळार तुजें हाजरपण तुजें वर्तेपण तुजें दैवीकपण तुजी काकुळत तुजें बेसांव जोडूंक आशेवच्या घरांनी आसून टिवीचेर ह्या मोबायलाचेर युट्युबाचेर तुजें दर्शन घेवंक आशेवच्या हर एकल्याक सोमिया तुज्या पांयां तळी आमी दवरतां ह्या सोमेस्तांक तुजें बेसांव दी तुज्या आशिर्वादान भर तांचें जिवीत सुफळ कर मोगाच्या भावा भयणी जर आज हांव हांगासर पावलां नेंगी देवान तुका म्हाका दाखयिल्लो तुका म्हाका दिल्लो तो मोग
त्या मोगाचे रुपणे त्या मोगाचो गुर्त जावन आज हंगासर हांव जिवंत हजर आसा। जावं पुरो म्हाका आयिल्ली ती पिडा, जावं पुरो म्हाका येवंक आशिल्ली ती पिडा, जावं पुरो हांवें पैन करतासतना म्हाका येवंक आशिल्लें तें अनवार अवघड ह्या सर्वांतलें देवान म्हाका राखला। कित्याक हांव भाग्यवंत म्हणून न्हय, हांव अपवंत म्हणून न्हय, हांव एक वर्तो म्हणून न्हय, बगार देवान म्हजेर काकुळतीची नदर घाला, देवान म्हजेर ताचो मोग दवरला, देवान ताच्या मोगांत म्हाका तेणें नेटयला आनी ताचो फळ जावन मोगाच्या भावा भयणी ताका भोगच्याक, ताका अनुभव करच्याक, ताका म्हज्या काळजांत हांवें घेवच्याक आनी ताचे आशिर्वाद म्हजें जिवीत परिवर्तीत करच्याक ह्या घडये ताणें म्हाका हांगासर येवंक केला। जुवांचो तिसरो अध्याय 16वें वाक्य मोगाच्या भावा भयणी, हर एक पटी आमकां देवाचो मोग उडास करचें। देवान संवसाराचो सय मोग केलो की ताचे एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसारी दाडलो। कित्याक कोणेंच ह्या संवसारी नास जायनाये, बगार हर एकल्यान सासणीक जिवी जोडी जय। मोगाच्या भावा भयणी, तुका आनी म्हाका बसयलें तें वर्तें देणें, हाच्याकी वर्तें दिर्वें कितें जाय जय, हाच्याकी वर्तेंपण कितें हांवें जोडी जय, हाच्याकी वर्तेंपण कितें म्हज्या जिवितांत म्हाका लाबा जय। देवान म्हजो मोग केला, संवसाराचो मोग करता आसतना त्या संवसारांत हांव आसा, म्हजें घराणें आसा, म्हजी आवय बापाय आसा, म्हजीं भुरगीं बाळां आसात, म्हजीं कुटुंबांदारां आसात, हें सगळें कळीत आसलें म्हज्या देवान आमचो मोग केला। आनी ह्या मोगाचो फळ जावन आमी निरंतरी बाचावी जोडी जय, आमी आमच्या खोटेपणांतल्यान पयसरा जय, एक नवें जिवीत आपणाय जय म्हणून देवानच ताच्या पुताक ह्या संवसारी मरिये मायेच्या गर्भांत थावन मनशा रूप घेवच्याक ताका पाठयलो। कसलो तो मोग, आनी त्या मोगांत मोगाच्या भावा भयणी तुजें म्हजें जिवीत आमी जियोन आसा। देवान मोग केला आनी ताचो मोग निरंतरी मनशान भोगी जय, आनी त्या मोगांत ताणें रावा जय। आनी हेंच आमी पळयता सान पावलो रोमांकरां बरयल्ल्या पत्रांत 5वो अध्याय 5वें वाक्य आमकां म्हणटा, पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला। पळया कसलें तें एक मोगाचें निदर्शन, पवित्र आत्म्या मुखांत ताणें आमचेर ताचो मोग दाराळ मापान वतला। हो मोग भोगूंक हांव योग्य गे, ह्या मोगांत आसूंक हांव फावो गे, ह्या मोगांत म्हजें जिवीत देवाक भेटोवंक हांव समर्थ आगवंत गे। मोगाच्या भावा भयणी, देवान ताच्या पवित्रत्म्या मुखांत त्या मोगांत आमकां दाराळ मापान ताणें दवरला। देखूनच पळया घरांनी आमी जियेता, एकामेका मोगान रावता, मोगान आमचें कुटुंब आसा। ल्हान भुरगीं थोड्या पाटी म्हणटा आय लव यू आबा, आय लव यू माय, आय लव यू मम्मी, आय लव यू डॅडी, थंयसर ताणें सांगतना ती एक दादोसकाय। पूण आमच्या सोमयाक आमी पळयतना हांवें सांगलें आसा की म्हजो बॉयफ्रेंड, म्हजें गर्लफ्रेंड मेळटना हांवें मस्त पाटी सांगला आय लव यू बांगारा, कितल्या पाटी आमी सांगला गे। पूण देवाक घरा शेलतारेर ताचें दर्शन करता आसतना हें उतर म्हज्या तोंडांत आयला गे, आय लव यू जिजस, हांव तुजो मोग करता सोमया कांतारा म्हणटा आसतना जावं पुरो, ह्या पवित्र आराधना वेळार जावं पुरो। पूण इतर वेळार हांवें तें म्हणलां गे, कित्याक म्हाका म्हजो देव सदांचो जाला, म्हज्या देवाचें दर्शन म्हाका तें कितें एक लिपोवन गेल्ल्या बरी जालां। इगर्जें तेतना मात्र देवाचें हजरपण म्हणून हांव भोगतां। पूण म्हज्या घरांत घराशें ती आल्तार तो पवित्र थळ मोगाच्या भावा भयणी, थंयसर आमी आमच्या देवाचो मोग अनुभव करया। आनी त्या आल्तारी मुखार आमचें कुटुंब सगळें संगता मेळून थंयसर मागता आसतना देवाचो मोग भोगचें भाग, देवाचो मोग अनुभव करचें तें भाग, देवाच्या मोगांत एक जावचें तें भाग तुवें आनी हांवें जोडूंक आसा। ह्या पवित्र थळार पयस थावन लागीं थावन आमी येता, कित्याक म्हज्या जिवितांत कितें गी उणेंपण आसा, म्हज्या काळजांत कितें गी उणेंपण आसा, म्हजे दिसपडत्या जिवितांत हांव कितें गी सलवलां म्हणून भोगतां। कित्याक जर तर म्हज्या कुटुंबांत मोग म्हणलो तो वायन उणो पडला तर म्हज्या कुटुंबांत बरेंपण जावंक जायना। पळया काना नगरी त्या मटवांत वायन उणो पडिल्लो आनी मोरयेन थंयसर पळयलें आनी थंयसर ती पुता लागीं गेली आनी म्हणाली गळाय करूं ना तिणें, अळे पुता तांकां आनीक वायन ना, कितें तरी कर। आनी जेजू म्हणटा म्हजो वेळ आजुनूय येवना, पूण मोरयेन तितल्यार तूं सोडूं ना, तो तुमकां कितें सांगता तें करा, सांगून ती गेलीच। मोरयेचें उतार जेजून
सोडूंक ना पूण त्या उतराक पाळो दिवन थंयसर तें असर्यें केलें. उणो पडिल्लो वायन थंयसर भरती केलो. मोगाच्या भावा भयणी, आज तुज्या म्हज्या कुटुंबांत मोग म्हणलो वायन उणो पडटा आसतना त्या मरिये मायेक सांगाता घेवन देवाचें हजरपण आमी भोगता आसतना तोच मोगाचो वायन आमच्या कुटुंबांत दादोशी उरच्याक ती निरंतर विनंती करता. तर देवाच्या मोगांत आमी जियेवंक प्रयत्न करया. एकामेकाच्या मोगांत आमी आसांव. तरणाटपणांत पावता आसतना आमचो मोग आकर्शणान बदलाता. आनी कितले पटी आय लव यू म्हणला शब्द थंयसर उसारता जावं पुरो. पूण आमकां ल्हानपणांतल्यान तरणाटपणांतल्यान उतर प्राय पर्यंत त्या मोगांत जियेवंक केल्लो तुजो म्हजो स्वामी आपलें जिवीत भेटोवन दिवन तुका म्हाका पवित्र एक आपयल्लो स्वामी आज आमच्या मुखार आसा. पळय तच रोमांगरांक बरयल्ल्या 5:8 थंयसर आमी पळयता. आमी पातकी आसल्यांव तेदना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. पळय आमी चूक केल्ली, आमी देवाच्या मोगांतल्यान पयस केल्ल्यांव, आमी ताका सांडिल्लें, तरी की तो आमचे खातीर मेलो. ताचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता म्हणून तें ताणें दाखोवन दिलें. पातकी म्हणून आमकां पयस करूं ना. कशें पळयात कुटुंबांत एक भुरगो चुका धरतना आवय बापाय ताका घरांतून भायर घालिनात. बेजाराय पावता, दूख पावतात, जायते थंयसर रडणें रुदान चलता. पूण तरीकी ताच्या खातीर मागतात गेल्ल्या कडेन, फादर म्हज्या पुता खातीर मागा, सिस्टर म्हज्या पुता खातीर, धुव्या खातीर मागा, कित्याक ताणें बरें जाय जय, आमच्या कुटुंबान सगळ्यांनी मोगान चला जय, हें चिंताप घेवन आमी जियेता. तर आमच्या पातका खातीर क्रिस्तान मरून आमकां ताणें हरियेकल्याक मोगा बरी ती जिवीत ताणें दिला. मोग ताणें आमकां बसयला आनी त्याच मोगांत आमचें जिवीत मुखार सून वचूंक आसा. देवाचो पूत ह्या संवसारी मोगाचें रूप जावन जल्मलो आनी जल्मलो खंयसर त्या गोरवांच्या खावणेंत. पळय ह्या देवाच्या पुतान मोग केलो. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापचो? खुर्सार थावन खावणेर थावन खुर्सा पर्यंत मनशा कुळाचो ताणें मोग केलो. मोगाच्या भावा भयणी त्या मोगांत हांव ओडलो पातकी आनी आमी सगळीं पातकी थंयसर आमी खुर्सा थांव. देवान आमचो मोग करून आमकां त्या मोगांतावन ताणें आमच्या पातकांतावन सुटका दिला. बरें जिवीत तुका म्हाका बसयलां आनी त्या जिवीताचो फळ तुवें हांवें जोडच्याक ह्या सक्रमेंतांत. तुजो म्हजो देव, तुजो म्हजो स्वामी, तुजो म्हजो रचणार त्या गोरवांच्या गोट्यांत खावणेंतान खुर्सा पर्यंत मोग करून ताचें जिवीत आमचे खातीर दिल्लो. तर तेच मोग क्रिस्ताचो आमी नियाळया. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापचो? पानांको 147:140 मोगांत मोगाच्या भावा भयणी देवान तुका म्हाका वांटेली केला. असल्या मोगांत म्हजो देव तुका म्हाका आपोवणें दिता. असल्या मोगा मुखांत हो संवसार पवित्र करच्याक
तोच समी म्हाका उलो दिता. मुझे कुटुंब, मुझे घराणे, मुझे परिसर, मुझे सेसमार, मुझो वाडो, मुझे फिरकस, मुझे सगळे मनशा सैम मनशा कुळ मुझा भवारी आसचें हें सगळें देवाच्या मोगान बदलूंक तो म्हाका आपोवणे दिता. आनी कसलो तो मोग समियान कर दाखयला. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सां पावलो म्हणटा, तिसरो अध्याय एकुणिसावें वाक्य, समजणे वरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णायेंत तुमी बरो म्हणून हांव मागता. खाली मोग केल्यार पावना, पूण कसलो तो मोग, समजणे वरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जायजय. देवान मोग केला खंयच्या अर्थार, संपूर्ण रितीर ताका म्हणलें कांयच ताणें दवरनासतना त्या खुर्साचेर ताणें ताका भेटोवन दिलें. आनी अशें सगळें तशें जिवीत निमाणो रक्ताचो थेंबो पर्यंत मोगाच्या बाबा भयणी तुज्या आनी म्हज्या बचवे खातीर, सलवासां खातीर, सोडवणे खातीर, नव्या जिविता खातीर ताणें भेटोवन दिलें. हें हांव वळखून घेवंक तयार आसा गे. समजणे वरतो मोग हांवें समजणी जोडून हांवें त्या मोगाक लक्ती जाल्लें जिवीत हांवें जियोंक आसा. आनी ह्या मुखांत्र मोगाच्या भावा भयणी म्हज्या जिविताक हांवें अर्थ दिवंक आसा. फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत पयलो अध्याय नवें वाक्य सां पावल आमकां म्हणटा, तुमचो मोग चड आनी चड वाडो, जाणवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमच्या थंय बरोवन वमतो. फकत संवसारी मोग, आकर्शीत मोग, एकामेकां बुलोवचो मोग न्ही. कसलो तो मोग, चड आनी चड तुमचो मोग वाडो. तुमच्या कुटुंबांत तुमी जियेत आसतना एकामेकां निस्वार्थपणाचो तो मोग तुमच्या जिवितांत रुता जायजय. जाणवायेन आनी समजणेन मोगाचें न्हू, आनी सारके समजणेन आमी तो मोग समजून घेवंक आसा. देवाचो हो मोग करता. केदाळे पळय आमी एक शब्द म्हणटात, आय लव यू म्हूण एकल्याक हांवें सांगलें जाल्यार थंयसर सॅक्रिफीस आसा, थंयसर त्याग आसा, थंयसर दंडवणी आसा. तो वळ मात्र म्हज्या त्या लव्वाक खरो अर्थ मेळटा. फकत हाय म्हणून आमी थोड्या पटी आमच्या इश्टाक दाखयता, तें हाय जावनंत गेलें. पूण केदळ हांव खऱ्या काळजान त्या मनशाक वळखता, आनी तो वळ त्या म्हज्या मोगाचो खरो अर्थ थंयसर हांव भोगूंक शकता. मोगाचें न्हू, एक घडीभर आमी उडास करया. देवा मुखार आमी आसा. आमकां ह्या संवसारी जल्मत आसतना मोगाक कारण जाल्ली म्हजी आवय, आनी त्याच मोगांत जियेत आसतना थंयसर सांगतपण दिल्लो म्हजो बापय. जावं पुरो म्हज्या घरांत आसली म्हजी व्हडली भयणी या भाव म्हाका थंयसर सांगत दिल्ली म्हजी मनशां. ह्या म्हजो आब व्हडली माय हांव जल्माला म्हणलें आतां संतोशान थंयसर येवन मोगान म्हाका पळयल्ली म्हजी मनशां. जावं पुरो म्हजें फिलियाद जोडिल्ली म्हजी फदर मदर. ह्या सर्वांचो आमी एक घडीभर उडास करया, आनी त्या मनशांक देवा मुखार आमी हाडया. देवा तांकां तुजे आशिर्वाद दी. सोमिया जेजू तुज्या बेसांवांनी तांकां बर. आज हांव हांगासर जी येता जाल्यार म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या घरांत एक चुरो या काजारी या कुटुंबांचो जावन हांव जी येता जाल्यार हाची बुनयाद घाल्ली म्हज्या आवय बापायन, म्हज्या मालकड्यांनी. तर तसल्यांचो आमी उडास करया. एक घडीभर तांच्या खातीर आमी मागया. जुवांसो 15 अध्याय 13 वाक्य आमकां उडास करता. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वरतो मोग दुसरो ना. इश्टा गतेंत जायते पटी आमी वाडता. म्हज्या मोगाचो इश्ट, म्हज्या मोगाचो मनीस म्हणून आमी एकामेकाक वळख करून दिता. पूण सोमियांचें तें जिवीत पळया. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास दुसरो मोग ना, पूण हांव ताचो इश्ट गी, हांव ताचो संबंदी गी, हांव ताच्या कुटुंबाचो गी, हांव ताच्या मेळींत मेळिल्लो गी. तरीकी देव
सोमियाच्या रुपी मुझो मोग करता आनी तोचो सोमी म्हणटा आपल्या इश्टाचो मोग करच्या परस चड ताच्या की वर्त्या रितीर हांव तुजो मोग करनासा. तुजें बरेंपण हांव आशेवन आसा, तुज्या बरेपणा खातीर हांव वावरन आसा. मस्तपणे आमी आमचेच वडवीक उलयता, हांवें तशें केलें, हांवें अशें केलें, हांवें तें करूंक साध्य जालें, हें करूंक साध्य जालें. मोगाच्या भावा भयणी, आमच्या फाटल्यान आसचो आमचो स्वामी. आमकां ह्या संवसारी रचून आमच्या हरी एकल्याचें बरेंपण आशेवचो आमचो देव आमच्या फाटल्यान आसून हें सगळें करूंक आमकां तो आदार दिता. जावं पुरो म्हज्या शेजारा कोणी कश्टार आसात, तांकां हें कुमक्याचें बरें मन दाखोवंक खंय थंय उपजोवचोय तें मन न्हय गी. म्हज्या काळजांत ते देवान घाल्लो तो मोग, म्हजें कुटाम न्हय फकत म्हजें कुटुंबाचे सांदे मात्र, पूण म्हजें कुटाम भावार्थांत एकवटची हरी एक मनशां, देवाचें सारकें आनी स्वरुपाचें हरी एक भाव आनी भयण. ह्या आमच्या मोगांत देवाचें हाजरपण हांवें पळोवचें, देवाचें हाजरपण हांवें मानचें, आनी त्याच हाजरपणांत म्हजें जिवीत हांवें सफळ करचें. मोगाच्या भावा भयणी, ह्या पवित्र थळार हांव आयलां देवाचो मोग अनुभव करच्याक, आनी देवाचो मोग हांवें सदीचें जाल्यार देवानंत संवसारांत सरकारांत देवन येवन म्हजो मोग करूंक जायना. पूण हांवें देवाचें रूप जावन आसचो, देवाचें सारकें आसचें, देवाच्या कृपेन बरयल्लो, ताच्या संस्कारांनी नेटयल्लो, पवित्रान मुखांत ताणें म्हाका तेल आयला, ताचो भुरगो जावन ताणें विसला, तर देवान म्हजो मोग केला जाल्यार हांवें तो देवाचो मोग करूंक आसा. गरजेवंता कश्टांतल्या म्हज्या घरांत आशिया म्हज्या भावा भयणीचो, म्हज्या मालगड्यांचो, पिडेस्तांचो, कश्टांतल्यांचो हांवें मोग करच्या मुखांत्र देवाच्या मोगाक हांव रुजवात दिवंक पावता, देवाच्या मोगाक हांव साक्ष दिवंक पावता. आनी असलें जावन आसा जिवीत मोगाच्या भावा भयणी. ह्या संवसारी आमी जियेत आसतना आमी करच्या बरेपणा मुखांत्र, आमी दिवच्या बरेपणा मुखांत्र, आमी दाखोवच्या बरेपणा मुखांत्र, आमी शिकोवच्या बरेपणा मुखांत्र, ताच्या की वर्ते आमी उलोवच्या बरेपणा मुखांत्र क्रिस्ताचो मोग आमी वांटोवंक शकतले. हांव आज संवसार बदलला म्हणटा, आमी संवसार परिवर्तन जायचें म्हणटा, आमी कोणें परिवर्तन जावचें? पयलें हांवें बदलूंक आसा, पयलें हांवें मोग करूंक आसा, पयलें हांवें म्हजें जिवीत हेरां खातीर दिवंक आसा. कशें क्रिस्तान ताचें जिवीत सगळ्या मनशा कुळा खातीर तुका म्हाका ताणें दिलें, तशेंच हांवें दिवंक आसा. आनी तवळ मात्र म्हजें जिवीत अर्था बरी जावंक पावता. आनी असल्या जिवितान मोगाच्या भावा भयणी देवाचें तें योजन आमी समजूंक शकना, देवाची ती मांडावळ आमच्या जिवितांत आमी अर्थ करूंक शकना. कशें पळया सांत आगोस्तीन त्रिंदाद समजोंक थंयसर दर्या वेळेर चलोन आसतना थंयसर तो एका ल्हान भुरग्याक दर्याच्या सायडीर एक ल्हान फोंड काडून दर्यांतलें उदक त्या शिंपयेंत त्या फोंडांत घालतलो हें पळयल्लो. सांत आगोस्तीन विचारता खंय हे भुरग्या तूं कालें करताय, आनी तवळ तो भुरगो म्हणटा हांव ह्या खुब्याच्या शिंपयेंत उदक काडून सगळो दर्यो सुकयता. आनी तवळ सांत आगोस्तीन म्हणटा येदो व्हडलो दर्यो ह्या येदेशा फोंडकुल्यांत तुवें सुकोवचें, ह्या जिवितांत तुका साध्य ना. पूण तवळ तो भुरगो म्हणटा हांव ह्या खुब्याच्या शिंपयेन तो दर्यो सुकोवंक शकान, पूण तूं पळय कितें चिंताय त्रियेक देवा विशीं तें तुज्यान आटापूंक जावचें ना. मोगाच्या भावा भयणी देवाचो मोग विचित्र तो, देवाचो मोग आमच्या नाटोपूंक जायना. आमी देवाच्या मोगाचे एक ल्हानसो वांटो आमी समजूंक शकता, प्रयत्न करता, आनी आमी म्हणटा सगळ्या देवाच्या मोगाचेर हांवें जैत वेला, देवाच्या मोगाचो अनुभव हांवें केला, देवाच्या मोगांत हांव दादोशी जाला. कसलें तें भाग, कसलें तें जिवीत, कसली ती जिणी, म्हज्या जिवितांत एक नवेंपण लाबलां, देवाचो मोग हांवें अनुभव केला, असल्या भोगणांनी आमी भरता. पूण मोगाच्या भावा भयणी देवाचो मोग विचित्र तो जावन आसा, आनी त्या विचित्र मोगांत तुजें म्हजें जिवीत आमी जियोंक आसा, त्या विचित्र मोगांत आमचें जिवीत आमी मुखारसून व्हरूंक आसा. आमी चिंतल्या बरी आमच्यान आरोंक जायना, आमी चिंतल्या बरी तो आमच्यान घेवंक जायना, आमी चिंतल्या बरी सपनल्या बरी त्या मोगांत मेतेर जावंक जायना. कित्याक देवाचो मोग तो तितलो जावन आसा.
पण हांवें तुवें प्रयत्न करी जाय, हांवें तुवें साधन चलय जाय, हांवें तुवें देवाच्या मोगाक रुजवात दिवंक प्रयत्न करी जाय. हिंस मोगाच्या भावा भयणी आतां पुनश्शें तें कांतार विचित्र मोग तो देवाचो. ह्या मोगाचो आमी अनुभव करया, ह्या मोगाचो आमी नियाळ करया, आनी ह्या मोगांत आमचें जिवीत आमी देवाक मिसवणचें करूंक प्रयत्न करया. जुवांचो 15 नवें वाक्य अशें म्हणटा, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला, तुमी म्हज्या मोगांत रावा जायी. मोगाच्या भावा भयणी, सुरवेर जुवांचो 3:16 वाक्य आमकां हेंच उडास करता. देवान संवसाराचो असो मोग केलो ताचे एकल्याच पुताक ताणें धाडलो. आनी जुवांचो 15:9 वाक्य, जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवेंय तुमचो मोग केला. बापाचो आनी जेजूचो मोग कोणाच्यानी तुटोंक असाध्य जाल्लो. कित्याक हरये कडेन आमी पळयता, जेजू ताचें हरये काम करचे आदीं ताच्या बापा सवें तो संबंद दवरतलो, मागणें करतलो, सळावळींची येतलो, ताच्या एकवटांत रावतलो, आनी असलो मोग बापाचो आनी पुताचो जावन आसलो. तांच्या त्या मोगांत जियेत आसतना हांवें तुमकां मोग करूंक शिकयलां, त्या मोगांत तुमी जिये जाय. कसलो तो मोग? मोगाच्या भावा भयणी, आमकां हरियेकल्याक देवान ताचे आशिर्वाद दिला, ताचें बरेंपण दिलां, ताच्या हरियेका संगतेने ताणें आमकां हरियेक बऱ्यांतलें बरें दिवन सांबाळलां. आज तूं आनी हांव ह्या सर मारेकार पिडे मदें आमी शाबीत सबीत हांगासर आसावं जाल्यार न्हय गी, देवान तुजो म्हजो मोग केल्ल्या वरवीं ताणें म्हाका फाव केल्लें. हें देणें ताणें आमचो मोग केला, आनी त्या मोगांत आमकां जियोंक ताणें शिकयलां, आनी त्याच मोगांत आमी जियोवच्याक आमकां तो आपोवणें दिता. तर सोमियांच्या ह्या मोगाक सहजले म्हजें जिवीत हांवें सोमिया थावनंत जोडून घेवंक आसा. कित्याक ह्या संवसारी अस्कत सैंबाचो हांव, मोगाचें जिवीत म्हजे तें आसा जय, हांवें तें जिये जय, पूण जायते पटी हांव तें जियोंक सलवता. तरी की जेजू म्हाका म्हणटा, जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी म्हजो मोग करी जय, तुज्या पेल्याचो मोग करी जय, आनी थंयसर देवाचें राज, देवाचें हाजरपण भोगी जय. मोगाचें न्हू
कीर्तन अंत कीर्तन नौवादानी एक चौदावे वाक्य अटा तो मुझो मोग करता देखो न हाँ ताका हर एक वाइट शक्ति निवारत पड़ा देव बसवनी कोण देव मोगान आसा कोण समियाच्या संगातपणांत आसा ताच्या कसल्या कष्ट संकश्टांतले हांव ताका निवारतलो कित्याक तो मुझो मोग करता. मुझे नाव तो वळखता देखून हांव ताका राखून व्हरतलो. मुझ्या नांवां थंय तो गौरव दिता, मुझ्या नांवांक तो मान दिता, मुझ्या नांवांक तो तकली बागयता, तर हांव ताका राखून व्हरतलो. पळया सोमियांची ती बसवणी देवाचो मोग करच्याक. आमच्यात संवसारी जिवितांत आमी जर तर भुरग्यान आवय बापायक मोग करता म्हण सांगलें जाल्यार जावं पुरो. आळे पुता तूं म्हजो मोग करताय म्हाका प्राय जाताना म्हाका पळय म्हणून आमी सांगता. ह्या आवय बापाय भुरग्यां म्हणटा आळे पुता हांव तुजो मोग करता, तुका जाय जाल्यार सगळें दिवन हांव तुका सांबाळटा. संवसारी जिवीत संवसारी जिवितांत आमी उचारचें, आमी आयकोचें आनी करचें, पूण देवाचें ती भासोवणी पळया. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका हर एक वायट आनवारांतलो निवारतलो, हर एका संतीनी हांव ताका सांबाळटलो. म्हजें नांव फकत तो वळखता, म्हज्या नांवांक तो फकत गौरव दिता, म्हज्या नांवांक तो मान बागयता, देखून हांव ताका हर एकांतले राखून व्हरतलो. आनी त्याच किर्तनांत किर्तनकार परत म्हणटा हर एका ताच्या वायट विघ्नांत हांव ताका सांगात दिवन ताणें जैत जोडचे बरी हांव ताका करतलो. देवाचो मोग करतल्याक देवान भासोवचें तें किर्तनकारान देवाचो अनुभव करून ताच्या मोगाचो नियाळ करून थंयसर ताणें उचारले तीं उतरां. म्हज्या कश्ट संकश्टा वेळार, म्हज्या सलवणे वेळार, म्हज्या पिडे शिडे वेळार तो म्हाका राखून व्हरतलो कित्याक हांवें ताचो मोग केला. आनी त्या मोगाचें इनाम तो म्हाका दिता, त्या मोगाच्या इनामान तो म्हाका भासोवणी दिता, आनी त्या मोगांत जियोंक म्हाका तो फावो करता. तर मोगाच्या भावा भयणी असलो मोग देवान आमकां हर एकल्याक फावो केला, तर त्याच मोगांत आमकां तो सांबाळून व्हरता. आनी तेंचं किर्तन 15वें वाक्य आमकां म्हणटा तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. पळया आमच्या कश्ट संकश्टा वेळार देवाक आमी उलो मारलो जाल्यार तो म्हाका आयकता. कशें आमी कश्टान पडटा आसतना आमकां कालें जालें, कालें आपटालें जाल्यार ये मा ये देवा म्हणून आमी उलो मारतां. आनी कशें एक आवय भुरगें पडटा आसतना थंयसर ती तेच कडेन तयार आसा, भुरग्यान बोब घालतना ये माई म्हणून बोब घालतना आवय थंयसर पावता. पूण हांगा ताच्याकी पयलें देवाचें सांगतपण तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. कसलें तें एक समाधानाचें कश्ट म्हाका पिडा शिडा म्हाका ह्या आमच्या कुटुंबांत संकश्ट रेवड घालता. आनी त्या वेळार निराशपण न्हय, बेजाराय न्हय, भरवसो सांगचें न्हय, पूण देवाक उलो मार. केदळां हांव देवाक उलो मारता, तेदळां हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागींच आसा. पळया ती भरवशाची उतरां. कोरोना चडलें, पिडा परत्यान परत्यान येता, आमी भियेता. जावं पुरो आमकां मास्क घालूंक सांगलां, आमची जागृत आमी करूंक आसा, पूण आकांताच्या वेळारय हांव ताका सांगचो ना कित्याक तो म्हज्या मोगांत आसा. कशें आवय बापाय भुरग्याची जतन घेवन हर एका रिती रे ताका सांबाळटात की भायर गेल्यार खंय फातर लागतात, ह्या उदका कडेन गेल्यार व्हळान पडटा, ह्या सगळें सगळें चिंता घेवन आमकां राखून व्हरता. त्याच रिते ताच्या की दर त्या मापान देव आमची जतन घेता, आमच्या कश्टाकांता वेळार तो आमकां पावता. मोगाचे न्हू हो सगळो मोग आमी कसो जियेजे म्हणून हेब्रेमराक बरयल्या पत्रांत 13वो अध्याय पयलें वाक्य आमकां म्हणटा भावा भयणी मरी एकामेकाचो मोग करचो सोडिनाकात. कुटुंबांत तुमी जियेतात मस्त पटी कुटुंबांत समस्या उपजातात, भावा भयणींत आस्ती बदका खातीर एकामेका विरोध जाल्ले कळटा गेल्ली जायती आसात. पूण हांगासर देवाचें तें योजन देवाची ती मांडावळ आमी भावा भयणी बरी एका रक्ताच्या मनशा बरी एका कुटुंबांत जियेवच्या सांद्या बरी एका आवय बापायच्या मेळींत जियेवनाच्या मनशा बरी आमी जियेता, तर आमचो मोग तसोलो जाय जाय. भावा भयणी तसल्या मोगांत आमी मुखार सरा जाय. आनी जेजू म्हणटा असल्या मोगान जियेतल्यांक हांव आयला जिवीत दिवंक बरोवन वमतोच्या मापान तुमकां तें दिवच्याक. भागीन येंगी आमी
देवाच्या मोगान जियोंची मोगाच्या भावा भयणी आमी निजायकी बागी जावन आसा, कित्याक ताणे आमकां बासयलें तें जिवीत, ताणें आमकां दिवचें तें जिवीत, बरोवन ओमतोंच्या मापान तर आसलें जिवीत हांवें तुवें जोडूंक आसा, असल्या जिवितांत तुवें हांवें वांटली घेवन जावंक आसा, असलें जिवीत तुजें म्हजें करूंक आसा। तर त्याच समयांच्या मोगान जियोंचें हांवें देवाच्या जैतांत आमकां लाभचो तो संतोश ती तृप्ती आमी हर एकलो आनंद करया, आमी तें अनुभव करया, आनी देवाक आमच्या काळजांत आमी भोगचो तो अनुभव तोचो समय तुका म्हाका दिवं दी। जया कडवा देवरिगे कोटी कोटी नमना, सर्व आमी उबी रावया आनी आमच्या हाताच्यो थाळयो मारून देवान आमकां केल्लें हें बरेंपण, ताच्या मोगा मुखांतर ताणें आमकां बसयल्लें हें बरेंपण, आनी ताच्या मोगा मुखांतर ताच्या ह्या पवित्र आशिर्वादा मुखांतर ताणें दिवचें तें बरेंपण आमचें करया। देवान आमकां हें केल्ल्या सर बरेंपणाक ताचो आमी उपकार करूया। जय कोडवा देवरिगे कोटि कोटि स्तोत्र, जीवनिडुवा येसुराजनिगे जीवमानवेल्ल स्तोत्र। जय कोडवा देवरिगे कोटि कोटि स्तोत्र, जीवकिडुवा येसुराजनिगे जीवमानवेल्ल स्तोत्र। ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಶಾಂತಿ ಕೊಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ, ಶಾಂತಿ ಕೊಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ। ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವನಿಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ। ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವನಿಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ। ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ಮುಕ್ತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ, ಮುಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ನಿರಜಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ। ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ। ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವನಿಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ। ಅಲ್ಲೇಲುಯಾರೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾರೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾರೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಮಹಿಮಾ ಜಯ ಸ್ತುತಿ
सो सुमी आमचे मागले आयकोनसो आमी मागले आमकां दिवचो आमकां बरें जावचें मात्र फावो करचो. खेदळ आमी देवाच्या मोगांत आसा. आमी आशिल्लें कंडीजन आमकां मेळटा. एक रुजवात हांगासर आमी दिवचे तर आमच्या वयल्या इगर्जेंत सबार बोरवेलां कोंडली बोरवेलां दुदाक मेळोना. आनी पुरच्या दिसा आमच्या फिरगजेचे बऱ्या मनाचे मनीस सांगाता मेळ्ळे उदकाची वेवस्था करी जय आनी आमकां उदक जाय जय म्हणलें चिंताप धरलें आनी कामाक देंवलें. एक बोरवेल कोंडली 700 फीट पर्यंत उदकाचो थेंबो मेळो ना. पूण जुजे वजा घट्ट धरलें सगळ्या थळार सुमार 10-12 बांयो कोंडल्यांत. पूण जुजे वजाक गरजा जाल्यार तो उदक दितलो म्हणली पातयेणी. आनी त्याच पातयेणीन परत काम सुरू केलें. 400 फीट जाल्ल्या उपरांत 425 जाताना उदक ना 2 इंच उदक मेळटा म्हणल्या जाग्यार 3.5-4 इंच पर्यंत उदक दिलें मोगाचे न्हू. आनी थंयसर तुमी येता आसतना पळयला जवयेत जुजे वजाच्या पांयांत तळी ल्हान बाटलेंत उदक दवरलां. ताणेंच ह्या तळार आमकां दिल्लें. थंयसर उदक मेळना म्हणलें सगळ्यांचें चिंताप. पूण जुजे वजा घट्ट धरलें आमकां उदक जाय जय थंयसर आमकां उदकाचे कश्ट. आनी ताणें उदक ना म्हणल्या सुवातेर थंयसर उदक करून दिलां. तर तुका म्हाका आमी पातयेवन भरवसो दवरून मागोन येवची जेजूच्या नांवान जुजे वजाच्या मजतेन हें सगळें बरेंपण आमी जोडचें ना गे. मोगाच्या भावा भयणी सोमयांचे आशिर्वाद घेवंक आमकांच आमी तयार करता. आनी ह्या पवित्र थळार जुजे वाज बापाक भेटयल्ल्या ह्या थळार हांवें मागिल्लें म्हाका मेळटा म्हणली पातयेणी धरया. त्या विश्वासान आमी राविया. घट्ट धड पातयेणेन मागया. देवाची सकत ह्या पवित्र थळार वरत्या रितीर जावनंत आसा. कितलेशे जाणांनी चिंतेनातले हांगासर घडला चिंतेनातले जिवितान जाला. आनी हें सगळें बरेंपण घडता जाल्यार सोमयांचे आशिर्वाद जुजे वाजाच्या नांवी हांगासर येवच्या हरियेकल्याक. येदोळ आयिल्ली येवंक आसची आनी मुखार येवची त्या समेस्तांक तोच ताच्या आशिर्वादान भरता. तांच्या जिवितान बरेंपण दिता. लागीं जावन पयसावन जावं पुरो टिवी ह्या माध्यमांनी थंयसर पळोवन आसच्या हरियेकल्याक तेंच देवाचे आशिर्वाद. तांणी जियेवच्या तांणी वस्ती करच्या तांणी वावर करच्या हरियेकल्यांनी आशेवच्या त्या जाग्यार त्या स्थानार ते पडोवन दी. आनी त्याच आशिर्वादान हरियेकल्याचें जिवीत बरेंपण जावं दी. मुखल्या दिसांनी आमी हांगासर चिंतूंक आसा. हांव वेतां त्या थळार बरें जोडून येता. हांव थंयसर वेतां तें घेवन येता. हें चिंताप तुजें म्हजें जावं दी. आनी ह्याच चिंतपान मोगाच्या बाबा भयणी जर तर घट्ट बावडतान आमी पातयेता. हांवें केदाळा चिंचे वांजेलांत थंयसर एकल्या आरमारल्ल्याक चौगांनी सांगाता मेळोवन तांच्या हांतुळणां सयत ताका जेजू कडेन हाडूंक येता आसतना थंयसर जागो मेळो ना. कितें केलें? पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता वयर पाक्यार चडलें. पाक्यार ताणें उक्तें केलें आनी हांतुळणां समेत ताका ताणें देंवयलें. आनी जेजून कितें म्हणलें? हाडल्ल्या त्या चौगांचो भावार्थ पळोवन जेजू संतोश पावलो. आनी ताच्या उपरांत ताणें ताका गूण केलें. तर 10 जण सांगाता मेळोन आमी देवाक उलो मारता आसतना बरेंपण जाय जय बरेंपण जिवितान जोडी जाय म्हण आमी चिंता आसतना हें बरेंपण मेळटा. एक घडीभर उडास करया. कितें सर्व पिडा शिडा संकश्ट आमकां आसा. कॅन्सर लागल्ल्या सबारांनी मागोवंक सांगला. टिबीची पिडा आशिल्ल्यांनी बांटेर बरें जावच्याक शिकोंक बरी मोत मेळच्याक मोतीक उजवाड मेळच्याक घरांत समाधान येवच्याक आमाल पियोणें सोडच्याक जिवीत कुटाम सगळें बरेंपणान बदलच्याक परगांवांत आशिल्ल्यांक गांवांत आशिल्ल्यांक बरी भलायकी मेळच्याक ह्या पवित्र थळार ताणें मागोवंक सांगला. आनी कितें सर आमी घेवन आयल्या एक घडीभर समया मुखार आमी दवरया आनी ताचे आशिर्वाद घेवन हें सगळें आमी पवित्र करया. सर्व आमी दिंबी घालया आनी कितें सर आमच्या काळजाचे यात्रेक आसात सोमयांचे आशिर्वाद घेता आसतना आमकां तें हरियेकल्याक मेळोवन दी फावो जावन दी.
वावेचे सक्रमेंदा काल तुझ्या कष्टांचा उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचें तें आमी भोगी सरको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिश्रणाक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेत आनी राज करता येशूच्या वचनो. ह्या पवित्र थळार आयच्या दिसा हांगासर ह्या पवित्र मिसांत वांटो घेवंक हाजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक आमच्या दोगांय पाद्रेबांच्या नांवी हांव बरो येवकार मागतां. येवकारा सवें आशेवचें सगळें
सांजो जवाज बाब तुमका फाव करूं दी म्हणले आशा आनी मागणे आमचे ह्या संदर्भार जावन आसा। हंगासर मी सादिल्ली आसात विलियम डी सोजा बेंगलोर अर्कान जावन मार्सेल टेलीस मनेला अर्कान जावन प्रवीण डी सोजा आमेंबळ अर्कान जावन विल्सन आनी विल्मा निडपळ्ळी अर्कान जावन विन्सेंट पिंटो आनी कुटाम मूडबिद्री अर्कान जावन क्लिंटन आनी विल्मा मोकरनाड अर्कान जावन प्रीती आनी जॉय मिरांदा वामंजून रजत आनी रुपा वरकाडी अर्कान जावन फ्रांसीस आनी वीरा वरकाडी अर्कान जावन ग्रेटा डिसोजा मँगलोर अर्कान जावन जूड डिसोजा उडपी अर्कान जावन रोहन ऑल्विन वेगस मुडिपू अर्कान जावन अरुण डिसोजा आमेबळ आनी अम्रो सिक्वेरा कुर्ग तशे इराद्या खातीर तशें संदीप सिक्वेरा कुर्ग तशे इराद्या खातीर घरच्या आल्मा खातीर फेलिक्स डिसोजा कुटा ताजे तशें डेवीड डिसोजा तशे आत्म्यां खातीर अनिता इरा ताणें मीस दिल्या आल्बर्ट आनी थेरेजा मोकरनाड तांच्या आत्म्यां खातीर फेलिक्स डिसोजान मीस दिल्या। ह्या समेस्तांक अर्घां दिल्ल्यांक देव ताच्या आशिर्वादांनी भरोवन दी। आत्म्यां खातीर मागतना देव तांकां सस्नांचो विशय फाव करून दी आनी काळजाचे अत्रे घेवन इरादे रुपी आशेतल्यांक तांचे इरादे सुफळ जावन दीत आनी हांगासर आयिल्ल्या आमा समेस्त तांचे काळजाचे अत्रेक सुफळ जावन दी। सांगाताच हांगासर कुमक दिल्ली लेस्ली जानी डिसिल्वा बॉम्बे गॉडविन थावरो आल्लीपादे आनी सांगाताच जेवणा खातीर रॉबर्ट आंद्रादे आनी कुटाम अजकार तशें स्टॅनी ग्रेटा फेर्नांडीस आनी कुटाम काटी पडला। ह्या समेस्तांक सांजो जेवाज बाप देवातावन तांकां सर बरें मागोन दिवन दी म्हणलें आमचे मागणे आनी आशा जावन आसा। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोमियांचे जो क्रिस्ताची कृपा देवा समोर आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू। मोगाळ भावा भयणीनो आमी हरी एकलो देवान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणांचो उपकाराटोंक ह्या पवित्र थळार येवन संगता मेळ्ळ्या। आमच्या काळजांत कितें सर्व आसा हें सगळें झुजेवाज बाप सुफळ करून दी म्हणल्या त्या बरवशान आमी मागता आसतना हांगासर संगता मेळोवन भेटोवचें बलिदान नितळ काळजान भेटोवच्या आमच्या सर्व चुकीं खातीर पश्चाताप पावया देवाचें बक्षणें मागया आनी सर्व आमी संगता म्हणया। हांव पातकी सर्पगदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता मनान चिंतन तोंडान उचारून धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो ह्या पसत भगेवन सदांच अमकार म्हणये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमच्या खातीर आमच्या सुरेशपुरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता। सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावो सारे सर्वे
सर्वेस्पर आमच्या बापा सांजूचे वजाक परजळीत मागणे आणि दुबळीकायची जिणी जिवन तुझे परजेक देखी बरी जिविता मुखांत्र साक्ष देंक फाव केल्या पासत आम्ही तुकार गां दिता आम्ही तशा मेटांनी चलोन मागण्याच्या आणि दुबळीकायच्या स्पिरितान नव्या जिणेची चाल धरूंक आमकां फाव कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्रात्मेचे एकवटान जियता ने रजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन। जाया प्रवादच्या पुस्तकांतले वसाप सियोनान पंत्या बरी प्रामाणिकपण परजळसे आनी जळते दिवते बरी तिचे तारान प्रकाश पंकयसे हांव सियोना पासत ओगो रावचो ना जेरुजलेमा पासत हांव विशेव घेवचो ना तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रामाणीकपण पळयतलीं आनी सर राय तुजी महिमा देखतले आनी सरेस्पराचें तोंड तुका दितलो त्या एका नव्या नांवान तुका उलो करतली सरेस्पराच्या हातान तूं महिमेचो मुकुट जातली तुज्या देवाच्या हातान एक रायाळ किरीट तुका आनीकी सोडली म्हूण उलो करची ना आनी तुज्या देशाक पाड पडुल्लो म्हूण म्हणची ना बगार तुका म्हजो संतोश म्हूण उलो करतली आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हूण पासारतली कित्याक सरेस्पर तुजे थंय संतोसता आनी ताचे कडेन तुज्या देशाचें लग्न जातलें जशें एक तरणाटो एका अंकार चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रचणार तुजे कडेन लग्न जातलो आनी जशें एक नवरो आपल्या व्हंकले थंय संतोसता तशें तुजो देव तुजे थंय संतोसता देवाचें उतार हें देवाचें वडपकान श्लोक सरपर जावंक सरेस्पराची विचित्रां कळया सरपर जावंक सरेस्पराची विचित्रां कळया सरेस्पराक एक नवें गीत गाया भूनिवासीनो सरेस्परा संगीत गाया परमेश्वरा करसिया ताचे नाव वाकना श्लोक सरपरसांग सर्वेश्वराची विचित्रा कळया ताचे तारण दिसपरते गाजया जानांगा मदे ताची महिमा प्रगट करा सरपरसांग ताची विजमिता कळया श्लोक सरपरसांग सर्वेश्वराची विचित्रा कळया परजा लोकांनो देवाक नमस्कार करा पदवी आनी महिमा सरेस्पराची सरेस्पराची म्हणून हरसिया ताच्या नांवाक फावो त्या गौरवान मान बागया श्लोक सरपर जावंक सर्वेस्पराची विचित्रा कळया
तुम्ही भोव निवासी न ताचे उजीर तरतर अंड्रावा सरेस्पर एकलस राजा म्हणून राष्ट्रांक गजोवन सांगा सरपरजांची न्याय नीती काल तो जर्ती करतलो श्लोक सरपरजांक सर्वेस्पराची विचित्रा कळया सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पहिल्या पत्रांतलें वसाप भावा भयणीनो आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता सवाय वेगवेगळ्या तराची आसा पूण एकच समयाची आमी सेवा करता आनी कामाय वेगवेगळ्या तराची आसात पूण समेस्ताय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच हर एकल्याच्या थंय दिसून येता ती विचित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदया पसत म्हूण दिल्यात असें पवित्र आत्मो एकल्याक जनवयेचे उतर परगट करचे देणे दिता आनी एकल्याक ते अर्थोन विवर दिवचे देणे एकल्याक त्याच आत्म्यातय भवार्थाचे देणे मेळता आनी एकल्याक पिडा गुण करचे देणे एकल्याक असर्य करचे देणे आनी एकल्याक प्रवाद करचे देणे तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे परकोवचे पळोवचे देणे मेळता एकल्याक विचित्र बसो उलोवचे देणे आनी एकल्यात त्या बासांचे अर्थ सांगचे देणे पूण ही सर देणी दिता एकलोच आनी तोच आत्मो आपले कुशा प्रमाणे एक एकल्याक ती वांटून दिता देवाचे उतार हे देवाचे उपकार समया जेजू क्रिस्ताचे महिमेंत भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवर्तेंतले मुखांत देवान आमकां आपोवणे दिला हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसूया दोन दिसां उपरांत गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें ते जेजूची आवई आसली जेजूक तेच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले थंय वायन उणें पडलो तेदवान जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना तो म्हणलो ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा सुदेवांच्या सुद्दाचाराच्या दस्तुरे प्रमाणे एकेकान दोन तीन कोळशे सोमचेच आसले फातराचे सो मांडे थंय दवरले जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा तांणी ते खांट पर्यंत भरलें ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारभाराच्या शिवरा तांणी व्हरून दिलें जेवणाच्या कारभाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें वो खंयचो आयलो म्हण ताका कळीत नातल्लें उदक उसपून मेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें देखून ताणें होरेताक आपोवन तांचे लागीं म्हळें कोण जाल्यार ही उंची वायन पयलो वांटता आनी सयऱ्यांत दोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता पूण तुवें उंची वायन येदोळपर्यंत भितर दवरलाय हें आयकून हें आपलें पयलें असर हें जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली ताचे शिस्त ताका सत्मानूंक लागले देवाचे उतर हे
क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बनीनो तुमच्या घरांनी येदोळ म्हणसर खंयचेंय फंक्शन जावन जातलें खंय कुटुंबां आसात खंयचेंय फंक्शन घरां जायन येतलीं जावं दी काजर जावं दी रोस जावं दी करार जावं दी पयलो कुंभार जावं दी खंयचीय पार्टी घरां जायन येतलीं कोणी आसात सगळ्या सगळ्यांच्या घरां एक ना एक फंक्शन आतां ह्या केदळां म्हणी जावन आसता वयगी जावन आसता सगळ्यांच्या घरां ओके तदळा जर तर तुम्ही एक फंक्शन काढलां एक काजर काढलां एक खंयचो म्हणजे रोस काढला कले कार्य काढलां जाल्यार घरा तुमकां आयच्या वांजेलाचें म्हत्व समजता ना जाल्यार आमकां तें सारकें समजूंक साद जायना वो वांजेल मस्त बडी आयकलां तुमी इतले व्हड जाल्यात ह्या भुरगीं आमी मस्त बडी हो वांजेल आयकलां देखून आसलो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया थोडे शब्द आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया हे शब्द आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केल्ले शब्द आनी आयच्या वांजेलांत आसचे ते शब्द साबारपणे हांवें उलोवचें आयकलां आमच्या सैरा मदे एकपणे आमी आमच्या सैरा मदे एकपणे उलोवचें सुमार 20 वर्सां आदली गजल ती आतां आमच्या सैऱ्याची भुरगीं व्हड जावन 10th 2nd BUC पर आसात आजून जाल्यार ती बसून उलयतात ताच्या त्या चेड्याच्या नांव काडना ताच्या बापायच्या काजराक जवान उणें म्हणलें 300 जाणांचे 8 जाणां गेल्ले 600-600 जाण आयले आनी मांस दुकरा मांस उंडे तळा पुरा काळी जाल्ले शीत मागीर परतून करूंक घालें मागीर इल्लोसो सार आसलो इल्लो दाट आलो देखून ताका उदक घालें आनी थोड्यांक जेवंक मेळोना थोडे शिदा गेले थोड्यांक सेकेंड टायम गेल्लें शीत तें समाज शिजोवनातले आमसराक अशें आजुनी म्हणटात ताच्या कार्याक जेवण उणें पडुल्लें हांगा हितून पडी मोठी उपकरण सांगचें आयकलां गडिना फाटल्यान वचून एक दीस मस्त लोक आयिल्लो खंय जेवण रांदलें उणें पडलें खंय आनी सगळ्या पेटेंत वचून सगळ्या हॉटेलां तावणी सगळे तांदूळ रायस हाडलें खंय शीत हाडलें खंय आनी मोरया द्रकोंकू ट्राय केलें केदळां आमच्या कुटुंबांत कार्य चलतना थंयसर जेवण उणें पडटा ह्या कितें तरी उणें पडटा तवळ आमकां भोगचें टेन्शन इतलें आनी तितलें न्ही आमची मोरयाद गेली कोण ना मोरया चलता कोण ना म्हूण आमकां भोगता तें कार्य काडिल्ल्या मात कळीत आसता हांगासर कोणें कार्य काडूं ना टेन्शन कोणें काणयूं ना तांकां हो एक स्टोरी जाता एक काणी कोणें फंक्शन काडलां अले कश्ट अणभोग केल्यात ताका जिवितचो अणभोग जाता आनी हें सगळें समजूंक सुलभ जाता थोडी शब्द मात विसरूं पयलो शब्द हांवें विसरलो मान आनी मोरयाद मान आनी मोरयाद अरी एका मनशाक जावं दी ग्रेस्त जावं दी दुबलो जावं दी काळो जावं दी गोरो जावं दी खंयच्याय जातीचो जावं दी खंयच्याय धर्माचो ताका मान मोरयाद मुख्य होय की न्ही होय की न्ही आमच्या मान मर्यादेक सुकोन कोणी उलयलें जाल्यार आमी सोडिना कित्याक आमकां अरी एकल्या की मान मर्याद जायचे देखून उलयतना मान मर्यादेन उलयसही मान दिन उलयसही मान दिनासतना मान मर्यादेन उलयनासतना आसल्यार आमी सर्वात मनशां आसा हांवें आयकलां हांव ल्हान आसलो त्या दळा म्हजो आप आसलो म्हज्या भावान म्हाका आपयतना नांवान आपयलें देखून आप म्हणलो कितें रे नांवान आपयताय तुज्या नाकान तान पडल्लो गे कितें रे नांवान आपयताय दट्टू म्हूण आपोवंक जायना गे मान मर्याद आसा तुरेपणी ग्रेस्त मनीस घालें करतात दुबल्याक ताच्या कामागाराक सिंगुलरान आपयतात तुळवेन म्हणजे लायंबे म्हूण आपयतात तबळ तो व्यक्ती कामागाराक ताकाय मर्याद आसा ताकाय मान आसा तरेपणी आमच्या घरांनी कामागार येतात मस्सन आनी आदीं पुरा कामागार मारांचे अशे प्रमाणी सांगतले हांव तांकां दिवचो मान कसो आसलो पयलो शब्द आसा मान आनी मर्याद आयच्या वांचलांत त्या काना नगराच्या त्या लग्नांत मान मर्याद राखून व्हेल्ली कोणें
कोने मोरी ये निकी जिसुन कोने रखोन बिल्ले दोगाई नहीं तहीं सर मान मोरी आदि वेचरा सुल्ली वाईन उन्हें उपरोनु सक्कड़ां चमुकार त्या कार्य चा कार्य केल्ला व्यक्तिशिम मोरी आदि वेचरा सुल्ली तो वो लो मोरी तंसो मान मोरी आद रखता वो पहलो शब्दों मान अन्य मोरी आद मगेरा में चुवेशन दियों का सा दूसरो शब्द आजा मिनी याल को सो जावना सा हुस्को उड़ा पदिरा पने संगले कंसर्न हुस्को मोरी एक काना नगर चा लग्नांत त्या लग्नाचा माटवांत लग्नाचा त्या कार बर्याक बक्चे सगले कष्ट आणि मोरी आदवेचे संदर्भ चिंता आणि मोरी मोरी एक तो उसको उदेता आणि मोरी तो उसको उसान संगता मोरी असो उसको आमका कळीत असा जेजू तई मोरी असो उसको तई सरसला सगळ्या जणां तई मोरी असो उसको त्या कार्याच्या कार बर्या तई आणि ज्या सगळ्या त्या सन्निवेशातही मोरियसो हुस्को वो दुसरो शब्द जावन आसा मोरियसो हुस्को द कन्सर्न आमचो हुस्को कसो आसा जर तर आणि एका मनशाचे कष्ट समजचे जाल्यार हांवें ते कष्ट अनुभोग कर्ण आसचे आणि एका व्यक्तीचे टेन्शन समजचे जाल्यार म्हाका टेन्शन अनुभोग कर्ण कळीत आसचे आणि एका व्यक्तीची खंत समजचे जाल्यार म्हाका खंत भोगून कळीत असचे आणि एकाची मर्यादेचे ते संदर्भ दुःख कितें म्हण समजचे जाल्यार म्हाका ते मर्याद वचन कळीत असचे आणि एकल्या विशयांक कोपरो करताना नाका जाल्ले उलयताना ताका भोगची भोगणां कसली ती भोगणां हांवें समजचे जाल्यार म्हजे भशेन आनी एकलो नाका जाल्ले उलयताना मान मर्याद करताना म्हाका भोगचे दूख म्हाका समज जाय तवळ मात्र पेल्यासो हुस्को येवंक साद जाता कश्ट तोलो जावं दी तो थंयसर पिडेंत आसलो जावं दी खंयचोय दुबलो जावं दी ताचे कश्ट समजचे जाल्यार म्हाका ते भोगून अनभोग करनासचे तवळ मात्र आनी एकल्याचो हुस्को म्हाका येवंक साध्य जाता आनी एकल्याची दूख म्हाका भोगूंक साध्य जाता नाल्यार आमी म्हणचे आसा आपूण आपणाक देव समेजतांक म्हाका पडून आसना हें तुमी पळयलां मागीर आमी स्टेशन उलय दुसरो शब्द आसा हुस्को मोरी तांचे ते हुस्को दाखयता आनी तिसरो शब्द जावन आसा गर्ज द नीड नीड मोरी कितें करता त्या काजराच्या माटवांतली गर्ज समजता मेरी अंडरस्टँड्स द नीड ऑफ द यार्ड गर्ज समजता आणि मोगी मोरी कितें म्हणटा मोरी येवन तांचे लागीं वायन ना जुदेव दसऱ्यो प्रमाणे एका काजाराच्या माटवांत वायन उणो पडनसो वायन दिवची एक दस्तूर जावन आसली आनी सकट सैऱ्यांक दिवंक आसली जर तर दिना जाल्यार त्या काजाराची मोरयाद फंक्शन पुरा चलता देखून मोरी म्हणटा गरज समजता तांचे लागीं वायन ना वायन उणें पडला मोरी ती गरज समजता आतां आनी एकल्याची गरज समजचे जाल्यार म्हाका हुस्को आसूंक जाय आनी तितले सुलाबायन गरज समजूंक साद जायना साद जायना म्हाका कळीत आसा एका फाल्यां फिरकी आसतना एक फंक्शन आल हॉलाचें फंक्शन कार्य पद्राप आनी सगळे आमी स्टेजीर आसा दिवो पेटोवचें कार्यक्रम एम सीन अनावंस केला आतां हांव वेदीर आसले सकट मुखार येतात आनी दिवो पेटयतात सगळें अनावंस करून जालां थंयसर कँडली ना कडयें पेटी ना आनी एम सी आनी जगले तिल्यान धांवतात पाद्रापाच्या घरा थंय हांगा परत धांवतात कँडल हाडूंक आनी एकलो काडयें मेट हाडूंक हांगा वेळ जाला हांगा सावंड जालां तो म्हण एकलो मालगोडो मनीस पट्टी धांवन एक कँडल आनी एक काडयें मेट काडून येता हो मनीस सकळी गडी पिडीर आसतना ह्या मनशान ऑब्जर्व केला थंयसर काडयें मेट आनी वातना आनी तो मुखल्या आंगडी रप्पा येता आनी हाडून येता गरज समजोवची पेल्याची गरज समजोवची भोव गरजेची एकलो मनीस एक्सिडंटान पडटा ते वाटेर ताची गरज समजोवचे मस्त म्हणे आज ताच्या बदलाक आमच्या मोबायलांक काड न्हू
आमी फोटोस काढणं व्हिडिओस काढणं आम्ही ते आमच्या बोलसा भीतर घालणं मेचे मस्त कडे पळयला हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयला सुमार वर्सां पयले नंतर त्या सर्कला लेगीत एक्सिडेंट जाल्ल्या भितर म्हज्या ऑफीस थंयसर आसलें थंयसर हांव वयर आयलो आनी सबार लोक त्या डिवायडरार रावून त्या मोर्चा ते कस्टमच्या व्यक्तीचे व्हिडियो काडटा सोडल्यार कोणी ताका उदक दिवंक मुखार येयलें पळोवना म्हळ्यार असल्या दारूण काळजाच्यांक त्या व्यक्तीची गरज समजवना ताका उदक जावंक पुरो ताची गरज जावंक पुरो ताका उकुलचें जावंक पुरो ताचेर पडिल्लें व्हेकल सारकें करचें जावंक पुरो ताका उकल नीट करचें जावंक पुरो हॉस्पिटलाक वचचें जावंक पुरो एम्बुलंसाक कॉल करचें जावंक पुरो तांकां जळकवना बघा तांच्या बोल्सांत तें मोबायल काडलें आनी व्हिडियोग्राफी केली आनी घाली मोबायलार इंटरनेटार युट्यूबार लायक्स थंयसर मेळचें सगळें आनी सांगचें हें सगळें पसंदाचें मनशाक जालां पेल्याची गरज समजवचें मोरी त्या काजरां माटवांतली गरज समजता हांवें सांगलें मान मर्याद दुसरो शब्द हुस्को तिसरो शब्द गरज समजवची गरज समजल्यार पावना ती गरज सुदारसची वेन देर इज अ नीड ती आमी सुदारची जाय आनी मोरी कशी गरज सुदारसिता मोरी एक थंयसर गरज सुदारसून साथ जायना पूण ती एक ल्हान काम करता कितें करता ती कितें म्हणटा जेजू लागीं म्हणटा जेजूला कितें म्हणटा तांचे लागीं वायन ना जेजूचें रियाक्शन घालें म्हजो वेळ आनीक येवना आतां मोरयेक सांगल्ल्या त्या मोरयेच्या उतराक जेजूचें रियाक्शन नेगेटीव पूण मोरी कितें म्हणटा कितें म्हणटा मोरी मोरी कितें म्हणटा तुमी कंदर आयकोंक जालो नित्य साय माते ಐಕಲಾ ಕಾಣ ಮದುವೆಯಲ್ಲಿ ಕೊರತೆಯ ಕಂಡೆ ನೀನು ಐಕಲ ತೇಕ ಉಣೆಯ ಪೊಂದಿಸ್ತ ಮಗಿರ ಮಗನಲ್ಲಿ ಬೇಡಿ ನಿಂತ ಕರುಣೆಯ ಕಣ್ಮಣಿ ನೀನು ಮಾತೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತ ಬಾ ಮಾಡಿದನೇಸು ಮೊರಿ जेजू लागीं म्हणटा तांच्या लागीं वायणना जेजूच्या रियॅक्शनाक मोरी राखणा कामागारा लागीं कितें म्हणटा तो कितें सांगता तें तुमी करा येसू येळी दंते नीब केळी एंदू नोडी दारू माते मेरी तक्षणा जेजू कितें करता एक शब्द जेजू रियाक्शन दाखयना काले म्हणटा जेजू जेजू कितें म्हणटा जेजू त्या मांड्यांनी उदक भरा त्या मांड्याने उदक भरा आनी उदक भरतात उदक भायर काडटना उदक आसलें वायन जावन आसता सकळांक हो जाप जाता काजराची मोरी याद उरता मोरी एक तिचे सत्तेन ते सुदारसूंक गरज कस मारली जाल्यार ती कालें करता गरज सुदारसूंक वाट दाखयता जेजू लागीं दाखयता बोट दाखयता तो व्यक्ती ताणें सांगले बरी करा तो तुमची गरज सुदारसिता आनी मोरी आमकां जेजू लागीं व्हरता आनी थंयसर जेजू गरज सुदारसिता हांवें सांगलें पयलें मान मर्याद हुस्को गरज गरज सुदारसूंची वैयक्तीक जायना जाल्यार कितें सकट साद जाता म्हजे वरवीं ती गरज सुदारसूंची आनी मोरयेन काणा नगराच्या त्या लग्नांत हुस्को दाखयलो मर्याद सांबाळली गरज समजली आनी गरज तिणें सुदारसून व्हेलें ताच्या उपरांत कितें जालें त्या गणिता विशयांतली खबर सगळ्यांनी प्रसारण केली आमच्या जिवितांक आमी लागू करया आमच्या जिवितांक आमी लागू करया पयलो शब्द आसा मान मर्याद आमच्या जिवितांत कितल्या जाणांची मान मर्याद आमी काडल्या आनी कितल्या जाणांची मान मर्याद आमी राखल्या आज मान मर्याद काडूंक उडले विशय ना आमच्या हातांतलें एक मोबायल बरो आमच्या मोबायला मुखांत कितल्याचे मान मर्याद काडल्या आमच्या टॅक्स्टा मुखांत्र आमच्या मेमेसा मुखांत्र आमच्या व्हिडियोसा मुखांत्र आमी घरच्या ग्रुपा मुखांत्र कोणागे आमकां लागून आयलें काल समस्या जालें वॉट्सएप ग्रूप करचे मर्याद काडची सोशल मिडियांत काडचे फेसबुकार काडचे इंटरनेटान घालचे युट्यूबार घालचे आनी आमी मर्याद काडची रितच बदल्ल्या उडा समेत दवरया कितें तुमी इंटरनेटांत घालतात तें डिलीट करूंक जायना इट रिमेन्स परमनंटली आनी परमनंट जावन ताची मर्याद आमी काडटा
आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आमच्या कबरगच्या रीतींनी पहिल्या विषयांत वायट उलोवं न्हू आमकां कळीत ना जाल्यार हाच्या विशयांत वायट उलोवं न्हू आमच्या प्रजुडिसा मुखांतर कितल्या जाणांची मान मर्यादा आमी काडटा आज मोरी आमकां शिकयता पेल्याची मान मर्याद काडचे रावय पेल्याचो मान मर्याद राखचें काम कर आमच्या जिवितांत आमी जर तर पेल्याचो मान मर्याद काडल्या राखो ना हाचे विशयांत आमी चिंतून पळया दुसरो हुस्को कितलो म्हाका हुस्को आसा पेल्याचो आमकां हुस्को आज पळयता हांव युट्यूबार पळयल्यार माजरांचो पेट्यांचो मोट जातींचो बारी हुस्को आमकां ना म्हण सांगना नाका म्हणून हांव नाका म्हणून ना पूण ताच्या की चड हुस्को मनशाचो आस जय आसुल्लो मनशाक मनशान हुस्को दिना जाल्यार आनी कोणाक हुस्को दाखोवचो आमी मनीस रोडार पडल्यारय कोणी कॅर करना आनी पडल्यारय जाची जातकात पळयतात आनी ताका सोंड सोडटात आनी आमी आमचे इतल्याक तासांव आमकां पेल्या तेचें कन्सर्न सेन्सिटिविटी आज उणी जाल्या की म्हाका दुबल्या थंय दुबल्या धाकट्या थंय सेन्सिटिविटी उणी जाल्या की कश्ट दिल्या थंय उणी जाल्या की ह्या म्हजोचो संवसार हांव आनी म्हजें सगळें किंगडम देव समेस्तांक म्हळ्यार चिंतपा रावची येता गे तिसऱ्यान गर्ज पेल्याची गर्ज हांव समजतां गे पेल्याची गर्ज हांव समजतां गे पेल्याचें दूख हांव समजतां गे पेल्याचें कश्ट हांव समजतां गे एका व्यक्तीक कसली गर्ज आसा म्हूण इमिडियेट तुका सेन्सिटिविटी तें सोदून काडची सकत आसा गे ह्या तोगाल्याक गरजे वंत हांवें कित्याक कुंभ करचें ताका हांवें ताची गरज कित्याक सोदचें म्हूण हांव वगेच रावता आनी गरज सोदून गेल्यार म्हज्या माथ्यार येत कोण ना म्हूण हांव वगेत रावता तिसऱ्यान म्हाका म्हज्या शाते प्रमाणे कितले जाणांची गरज हांवें सुदारशिल्या कितें म्हज्या शाती प्रमाणे जावं दी एकलो दुबलो आसा तेंचे सोदून काडून एक वर्स पडटा थोड्यो पटी आतां जे गेला थोड्यो पटी कोण दुबलो कोण नीज जाण गरजे सोदून काडूंक जायना थोडे पटी आमी पळयले आसा पाद्र्या पाणी कोणी मागोवंक आयल्ल्या वेळार पाद्र्या सारके सोदून काडटा त्या मनशाची गरज आसा की ताका ह्या नांगी म्हणून पारकुवचे सगळ पाद्र्यापाक आसा थोड्यो पटी हांवूय थोडे पटी सांपडलो आसा एका बालाण्या भुरगे जे हांव काजितो जावन आसता आसतना एकलो मागोवंक आयलो एक रिसीट हाडून आयलो विगार नाथुल्लो हांवें ताका 200 रुपया दिले 200 रुपया दिले म्हाका विगार आयल्या पान विगार म्हाका समज जोर गेले आनी म्हणलो कित्याक ताका पयशे दिले तदळत कळ्ळें म्हाका हो मनीस हरी एक पटी एक पादमुल्लाशेची एक चीट हाडून येता म्हाका वॉकल जायचे म्हणून आनी हरी एक पटी 2 दिसां एक पटी येता ते सगळी फेक चीट थोडे पटी आमकां गरजे वंत व्यक्ती सोदून काडून कस मारतात वय ओपता म्हणून एक पटी गरज सोदून काडल्या उपरांत तो पलाण व्यक्ती ती गरज आसा म्हणटना म्हज्या शक्तीन सत्यान कितलें सुदारसूंक जाता तें हांवें सुदारसूचें गरज सुदारसूची हाच्या उपरांत एक सांगत आसा सबारपणे आमी कितें करता म्हळ्यार गरज सुदारसल्या उपरांत कोणाकी कुंभ केल्या उपरांत आतां एक ट्रेंड स्टार्ट जाला वॉट्सॅपार एक फोटो घालची फेसबुकार फोटो घालची ताका कुंभ करतना एक सेल्फी काडची ताका कुंभ करतना एक व्हिडियो काडचो खंय गे पेट्याक घेतल्या रातचे उदकात हांव ताचो व्हिडियो काडचो आनी आमी फेसबुकार सोशल नेटवर्कांनी घालचें जेजून म्हळां जें कितें दान करताय जें कितें बरें करताय उजव्या हाताक केल्लें दाव्या हाताक कळना जावं आनी मुखार तो म्हणटा जेजूस म्हणटा जें कितें तुवें एका पियेल्ल्याक या एका व्यक्तीक थंयसर ताणेल्ल्याक तुवें एक कोप शेणें उदक दिलें जाल्यार तें तुवें म्हाकाच केल्लें बरी म्हज्या लाणा भाव पयलीं कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें जेजू म्हणटा तर आमी केल्ल्या बरेपणाचे फोटोज काडून व्हिडियोज काडून आमी घालचे म्हणना दान धर्म करतना नांवा खातीर आमी करचे म्हणना सर्वेश्वर देव आमकां सगळी संपत्ती दिल्लो आमकां तालेंतां दिल्लो तो देव आमकां आमच्या सरी एका कामाक प्रतिफळ लाभ दिता तातूंत बोरी कामां करतना कितेंसो स्वार्थ असो नजो निस्वार्थपणी करतना तस्सो जेजू तस्सो देव आमच्या बऱ्या कामाक 100 वांट्यांनी 1000 वांट्यांनी आमकां प्रतिफळ दिता तातूंत हांवें तुका सांगलें मान मर्याद हुस्को गरज गरज समजोवची गरज सुदारसूची गरज सुदारची तेन्ना स्वार्थान नांवान आमच्या बऱ्या आमच्या नांव गजोवचे खातीर न्हय आनी निमाणें एक संगत उडास दवरची ती सावन आसा मोरी आमच्या कुटुंबांत मर्याद येता जावंक पुरो या कस आसा जावंक पुरो पिडाशिर आसा जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत कोणी हुस्को दाखयना जावंक पुरो आमची गरज समजना जावंक पुरो आमच्या गरजेन कोणी पावना जावंक पुरो आमचे विशयन कपडो करता जे कितेंय जावंक पुरो उडास चोरा
जे कितें तुज्या कुटुंबांत उणेंपण आसा तें मोरये लागीं तुमी सांगा आनी मोरी आमचें उणेंपण जेजू लागीं व्हरता आनी जेजू मोरये मुखांत आमकां भरती करून दिता. देतूक आमी तें सबीत गीत आसा, नित्या सहाया माते प्रभु क्रिस्तन नल्मेया दाते निना मक्कळु नाबूताये. इतलें सबीत गीत आसा. अरे पुढे आमी म्हणटा तेंसरें शरण आसा काणा नगराचें. हें गीत आमचें घेवन घेवया, मोरी एक आमच्या कुटुंबाची राणी घेवन घेवया. आमच्या टेन्शनांत आमच्या सगळीं प्रॉब्लमांत ती मोरी आमच्या संगात आसा. आमचे कस मोरये जेजू लागीं व्हरता आनी आमचे सगळी कस सुदारसून दिता. तरी कडेन बरें आमच्या दोळ्यांत आमया, आमच्या जिवीताचेर एक नदर आमी घालया. आमच्या जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत कितले पटी आमी पेल्याची मर्याद राखल्या. आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या मोबायला मुखांतर, आमच्या वॉट्सअप, फेसबूक, सोशल नेटवर्क्स मुखांतर, आमच्या स्टेटसा मुखांतर, आमच्या डीपी मुखांतर कितले जाणांची आमी मर्याद काडल्या. वॉट्सॅपार ग्रूप करणं आणि कितें करणं आम्ही मर्याद काढल्या. नाव पाड केला, पेल्याचो हुस्को कितलो आम्ही दाखयला, कष्ट केल्यान थंय पिडेस्तान थंय हुस्को कितलो आम्ही दाखयला. या आम्ही कॅअर करनासतना डोंट कॅअर करून आम्ही जियेल्या. म्हाका कित्याक कोण काटा पडून दी, म्हाका कित्याक म्हणले चिंतपान आम्ही जियेला. पेल्याचें घर जावन समजलां, घर जेवण म्हज्या लागीं येताना आम्ही ताका हांवें गरजेक स्पंदन केलां. या हांवें ताका सण सोडलां, कित्याक हांवें करीस कुमोक, म्हाका कुंभ करूंक सकत आसूनय हांवें सण सोडलां. कुंभ करतना म्हज्या स्वार्था खातीर, नांवा खातीर हांवें केलां, या हांवें देवा खातीर केलां आनी त्या मनशा खातीर केलां. आमच्या काळजांतचो जेजू म्हजे ते तुजे ते हरी एकल्या थंय आसलें उणेपण काण उडोवन दी. आमकां हरी एकल्याची मान मर्यादा राखच्यो व्यक्ती करून दी. पेल्याच्या हुस्केसो व्यक्ती करून दी. कन्सर्न पर्सन, सेन्सिटीव टू द नीड ऑफ द पर्सन. आमकां हरी एकल्याक आनी एकल्याची घर समजोसो व्यक्ती करून दी. गरजेक गरजेवंताक आमच्या तांकी प्रमाणे कुंभ करचो व्यक्ती करून दी. आनी फकत त्यास जरजपरा देवाक मानवाचे कर्ण करच्याक आमकां तसो जेजू आदार आनी कुंभक दिवन दी म्हणून जावन दी आमचें मागणें. आमेन. भावार्थाची उच्चारणी करया. सत्मंता देवाक, सर्पद्वेदार बापाक, सर्गांनी तुमी चार स्मरा आनी जेजू क्रिस्ता तेचे एकले आस्पता आमच्या सुमिया जो पवित्र नरवी गर्भे सांबाळलो अहंकार मरिये थांब जमलो पांचला ताका आपणे कसुसले ताका कुस्ता जोडलो तो मेलो आणि ताका आणि केपिलो तो मेला मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जीवन जलो सरकार चढलो सर्पवेदार देवपाच्या उजव्या बसला थंय कांचू आणि मेल्यांची मनसुबे करून घेतलो मुखार बाबा भयणीनो देवा मुखार आमच्या घरचो आमी उसारया आनी आमकां गरज आसचें तें फावो करता म्हणल्यार बरवशान ताका आमी उलो मारया. पयी सभेच्या मुनियरपणी बवर्ते लोकांक सर्गींच्या पयणार तुजी उतरां मरिफात फेस्त करूंक जेजून समकेल्या वाटेन मुखार व्हरूंक तुजी कृपा लबय म्हूण मागता हांव. जवाब बापा आमची मागणी आयक. बापा आमची मागणी आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या अभिवर्ते खातीर आनी गरजेवंत्या बऱ्यापणा खातीर सुक्ते यजन मांडून हाडूंक कश्टतल्यांक कुमकेसो हात दिवंक तुजी मोना उजवाडय म्हूण मागता हांव. आयच्या दिसांनी विविध परिस्थितीक लागून लोक आर्थिक रितीर कश्टून आसा. तांचे गरज जाणा जावंक तांकां कुमकेसो हात दिवंक आमची मना उजवाडय म्हूण मागता हांव. पवित्र आत्म्यान आमकां दिल्ली देणी आमच्याच पयणार वापरिनासता निस्वार्थी मोना भावान हेरांचे बरेपणा खातीर वापरूंक आनी पवित्र सभा बांदून हाडूंक आमकां तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. ह्या यंकरिस्ताच्या मेजा भोंवती एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुज्या उतरतावन प्रेरीत जावन आमच्या भावा भयणीच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तुका साक्ष दिवंक तुजी आदार लाभय म्हूण मागता हांव. एक घडी बरें आमच्या काळजाचे यात्रेक देवा मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या मोगाळ बापा आमच्या कुटुंबांनी कितेंय उणें पडच्या वखदा मोरये मायेच्या विनवणेन आमच्या कुटुंबांत सगळें भरती जायचें
आ पवित्र तळार आई सर्व झुजवाजा मजतीन कुटुंबानी बरेपण बरी भलायकी आनी सर्तीचे संतोषाचे जिवीत आमकां हर एकल्याक फावो कर. पेल्याच्या हुस्क्यांत पेल्याच्या बरेपणांत जिवनचे उदार काळीज आमा समेत सदैं रुता कर. ही आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. भयणीनो आमी भेटोवचे बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानतात असले जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आमच्या सृष्टीच्या रचणारा सर मनशांच्या तारोका आपले परजे खातीर सांजूचे वजन खतखतीत मोगान भेटयले मागणे आनी खालतीपणाचे सादे जिवीत तुका भोवमानवाले. हेच अशे गूण आमच्या काळजान वाडय आनी नितळ निर्मळ काळजान ह्या पवित्र जेवणात वांटो घेवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वे स्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वे स्परा तै उभरता. सर्वे स्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अश्यामी करूं पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्त आमच्या सुमी अरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो संतोष भरीत काळजाचे उमाळे आणि तुझ्या सेवका सांजूचे वजा पासत आम्ही तुका दिन वाचतांव. भावार्थ्याच्या आणि मागण्यांच्या उजवाडांत तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो संघात जोडून खालतेपणाच्या आणि दुबळेकायेच्या स्पिरितान जिवन तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण जावंक फावो केलें. हें ताचें देखे बरीत परजळी जिवीत आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां सर्गींचो आदार दिता. देखून वर्णंक नजो जाल्ल्या आनंदान सर्गींच्या सर्व दुतां भक्ता संगाती आनी सगळ्या तुज्या रचना बराबर व्हडा उल्लासान तुजी स्तुती आमी गायता. बापा खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कस्मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड
तुमचे पसत समर्पणची तेस्परी जवन जतस तने काल सुगितली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपले आशिसांग दिली आनी म्हळे तुम्ही समेस घेयात आनी अंतले पियेयात ही मुझा रक्ताची काल्स नव्याने ससणी करारचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशा बसत ते वारवतले हे मुझ्या उडासा करात बावर तसो कूट प्रगट या सुम्या जेसू तुझे मरण आमी सवारता तुझे जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेचे काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमा समेसांक पवित्रात्म्यावरवी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभे सवक डास कर फ्रांस आमच्या भगवंत बापा पीठ पौल आमच्या गोवळी बापा सगळे या सखी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव मनीची काकुळत कर तांकां जे सगळी मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखाम मळ पळोवन पावो कर आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता अहंकार मरे देवाचे माय संगती भगवंत झुज दिसो पती भगवंत धर्मदूत भगवंत झुजय वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांग तुजी महिमा गावंक आमकां पावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजूतय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनांच्या ससना आमीन आमच्या सुमियान जेजून आमकां हर एकल्याक बापा म्हणून उलो करूंक शिकयला तर त्याच बापाक मेसोवचें ताचे मोगाची प्रजा जावचें भाग आमकां हर एकल्याक फावो जावं दी म्हण मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आजमका दे आनी आमी आमचे चुकलेले आम बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली अनवरांतली अवघडांतली बेजारांतली पिडेंतली दुखांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सरोणदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशनात्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोस्तोलां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजें शांती समाधान तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येतानी राजवड चलयताय सस्नांच्या सस्नान सम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करते रे आमचे देवाची शेळये संसाराचे पाप करते रे
हो आम सोमी जेजू देवाचे शेळी संसाराचे पाप करता दी सोमी यांचे या जेवणाक आपण हेला बोलले आम्ही सर्व सुभागी मिळतेली प्रकाश पाख जीवित काळोग दावना दैवीक सत्येन वाद जेसू तू ये मुझे तय काळजान प्रकाश पाख देवा आमच्या सर्गींच्या बापा ह्या भाग्य दिसा तुझ्या पोरण्याक पाळो देऊन आयिल्ल्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणान दादोशी केल्ल्या पासत आम्ही तुखार घाण दिता. आम्ही सवल्ल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जिवनचें तान आमच्या काळजान चडय आनी सांजो जेवजाच्या परजळी शिकवणे आनी देखी वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटोवंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता. आमच्या सोमियां जेजू क्रिस्ता वरवीं आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. प्रत्येक आशीर्वादाक आमची तकली बागोवया. सर पदवेदार देव दयाळेन तुमचेर आशीर्वाद घालूं आनी तुमकां सर वायटा विघ्नांतली निवारूं. आमीन. दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां भवार्थान भरवशान आनी मोगान तो बरो आनी तुमची कुटुंबा जिणी बऱ्या करण्यांनी सुफळ करू. आमेन. शांती समाधानाचे वाटेर तुमचे मेटा सांबाळून बापाचे खुशे प्रमाणे चलूंक
आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोंक तुमकां फावो करूं. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो, देवा पुताचो, देवा पवित्रत्म्यांचो आशीर्वाद आमा समेस्तांचेर देवों. आमेन. सांज सेवास बापा ओगला पानी मान तुका कृपा मागोंगे बापा विज्ञान साडे नाका जेजूस करो तुझी सारो संदेश तासो प्रसार के मोगाचनो दयाकन बसया. सांजूचे वाजाच्या पायांतळी बरोवन गल्ली उपकार आटोवणी तशेंच तेसांवां हांगासर आसात. जायती ताणें आशेला, जायत्यांनी मागला, जायत्यांनी फोना मुखार मागोंक सांगला. तुमचे सर्व तेसांवां मागणी उपकार आटोवणी हे सगळें झुजेवाज बापाच्या पायांतळी भेटोवन दिवन कितें हांगासर बरयलां तें आमी वासच्या मुखांत्र हर एकल्याचे काळजाचे अत्रेक तांकां फावो जावन दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. अर्गां पाटयल्यात कोर्ट केस इत्यर्थ जावच्याक फाटल्या सभार दिसांत अंजुचवाज बापा लागीं मागिल्लें तें इत्यर्थ जाल्ल्याक अर्गां दिल्यात. घरचें काम बऱ्यान जावंक आदार दिल्ल्या जुचवाज बापाक अर्गां पाटयल्यात. भायर पडिल्लें भांगार मेळिल्ल्याक अर्गां दिल्यात. काजाराचें कार्यें बऱ्यान जाल्ल्याक अर्गां पाटयल्यात. बरें काम मेळिल्ल्याक जुजेवाजा मुखांत्र देवाक अर्गां. कातीची एलर्जी गूण जाल्ल्याक जुजेवाज बापाक अर्गां दिल्यात. मुडीपूय गरजे हितलांत जुजेवाजा लागीं मागोवन बोर काडली, बरें उदक मेळ्ळां. सांज जुजेवाजाचो उपकार बावडतांव. संगताच म्हजेंच एक ल्हानशें भांगाराचें जेजूचें रुपणें आदल्या शुक्रारा भायर पडिल्लें. खंयसर भायर पडलें म्हणून गोत्तूं ना. सांत आंतोनीक सांगलें आनी जुजेवाजाक तुज्या थळार हांगासर येवन हांवें मीस भेटयला, तर ह्या पवित्र थळार जेजूचें तें रुपणें म्हज्या गळ्यांत आसलें, भायर पडलां, तुवें तें दिजय. आनी शुक्रार गेलो, शेनवार गेलो, आयतार गेलो, तीन दिसा उपरांत वर्साचें नवें वर्स संपलें. इगर्जेन मीस जालें, सगळें इगर्जेचें खंय परा भोंवल्लो पळयलें, पूण निमाणें थंयसर तीन दिसा उपरांत मीस जावन निमाणें सक्रमेंताक तकली बागयतना जेजूचें रुपणें थंयसर आसा. ताच्या पयलें सिस्टरांक उलयात सक्रमेंताची सावी दवरूंक. आनी कितलेशे जाण ताच्या पयलीं इगर्जी चाडल्या, पूण तरतनाय तांकां मेळोना. पूण थंयसर कित्याक जुजेवाजाची असरये विशेश रितीचें तें जावन आसा. कित्याक हांगा पडा जी आसली या आनी खंय पडा जी आसली ती गरजे भितर वसून मेळा जी जाल्यार कित्याक पातयेणेन हांवें ताच्या कडेन मागिल्लें आनी तें लाबलां. देखून हें सगळें जुजेवाजा मुखांत पातयेणेन मागिल्लें मुखल्या दिसांनी आमची मागणी उणें जावन मेळिल्ले उपकार चड जातात म्हणल्या पातयेणेन हांगासर आमी एकामेकाच्यो गरजो उचारया आनी मागया. बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागला 18 जाणांनी. शिकोंक बरी मत, शिकल्लें मतींत उरोंक 9 जाणांक. परिक्षेंत बरें मार्क्स मेळोंक 12 जाणांक. बरें काम मेळोंक 8 जाणांक. दोळ्यांची दिश्ट सारकी जावंक 5 जाणांक. एकल्याच्या माथ्याची दूख बरी जावंक, गांठी दूख, पांय दूख गूण जावंक 7 जाणांक. कामांच्या सज्ञेर आशिल्ल्या दोगांक बरें काम मेळोंक. आवयक घरच्यांक बरी भलायकी मेळोंक मागला. एकल्याच्या आब मायक बरी भलायकी मेळच्याक मागला. किडनीचे उपद्र सारकें जावंक त्यागांनी मागला. गॅस्ट्रीक समस्या गूण जावच्याक. कुटुंबांचो जागो बऱ्यान वांटे जावच्याक. हात पेंकाट तकली गोमटी दूख गूण जावंक 9 जाणांनी मागला.
बरें मगण्याचें कुटाम जमच्याक मागलां, बरी सैरीक मेळोंक 22 जाणांनी मागलां, भुरग्यांचें देणें लाबच्याक चौगांक वेगीन्स काडूंक आसच्या बोरवेल्यान बरें उदक मेळोंक, भायल्या गांवचें काम मेळोंक तेगांनी मागलां, कुटुंबांत शांती समाधान आसचें पासत 5 जाणांक, बॉम्बे एकल्याक बरें घर करूंक जावचें पासत रीण फारीक करूंक तांक लाबच्याक, आंगाची एलर्जी गूण जावच्याक तेगांक, एकल्याच्या आंगार पडिल्लीं खतां वेगीन गूण जावंक, एकल्याची सोरेसीस पिडा गूण जावंक, मात्याची आंगाची खरोस संपूर्ण नितळ जावच्याक, एका कुटुंबांक कॅनडाची विजा वेगीन मेळोंक, ब्रेश्टांत जावचो पू संपूर्ण गूण जावच्याक, 6 जाण ल्हान भुरग्यांक सांज झुजेवाजाच्या नांवी बरी भलायकी मेळोंक, सुमार कुटुंबांनी समाधान मेळच्या खातीर मागलां, आर्थीक मट्ट सुदराप जावंक, भायल्या गांवची विजा मेळोंक 8 जाणांक, एकल्याचो पती बरो जावन फाटी येवंक, धुव्याच्या काजाराची तयाराय बऱ्यान करूंक, एकल्याक काजारांतय वडणी येवंक, मेळिल्ल्या कामांत यशस्वी लाबचे पासत एकल्याच्या भावाक बरी बूद येवंक, वायट इश्टांचो संगात पयस करून बेट्टींग बांदचे सोडूंक सोडच्या खातीर ताणें मागलां, बोरवेल्लांत बरें उदक फावो जावच्या, गेस्ट लक्षरांनी चलोवन व्हरच्या प्रतिभटनेक जैत लाबून तांकां सरकारांतावन काम परमनंट जावच्या, आमच्या क्रशियेचेर आशिर्वाद पडोवंक, वेगीनच एका कुटुंबांक गरजेचो म्हारोग फावो जावच्या, ल्हान भुरग्यांक दोनी दोळ्यांनी येवची दुखां रावोवंक केसोळ्यो जावच्यो गूण जावंक, एका कुटुंबांक बरें मेळोंक मागलां, घर बांदूंक बरो जागो मेळच्याक, एकल्याक एक सरकारी काम मेळोंक, 10वे क्लासीच्या भुरग्यांक शिकल्ले मतीन दवरून शिकोवंक बरी मोत, घरचें काम बऱ्यान अखेर जावंक, मुखल्या दिसांनी जावंक असो बाळंटेर बऱ्यान जावन भलायके बरी ते भुरगें फावो जावच्या, तशेंच हार्ट किडनी लिवर कॅन्सर असल्या मारे कार पिडेन कश्टांतल्यांक बेगीन बरी भलायकी मेळोंक, एड्स तकली फडाफड पोटदूख असल्या पिडेंत आसल्यांक सांजुजेवाजाच्या नांवी तांकां बरेंपण मेळोवन दी, आनी कोण सर्व पयस जावन लागीं धावन झुजेवाजाच्या नांवी बरें मेळा जाय म्हणून आशेतात मागतात, तांकां सर्वांक सांगाता घेवया, झुजेवाज बापा मुखांत्र तांकां समेस्तांक बरेंपण मेळोवन दी, मेळटलें म्हणल्या पातयेनीन एक आमच्या पायेक नमन मरियानंद बापा दिंबी घालन आमच्या खातीर मागोंक आशेतल्या खातीर आमी मागया, हात वयर घालया, आमच्या बापा तशी आमची पातकां बघस आनी आमकां तळणेन पडून दिवं नाका, पूण वयटले आमकां निवाद नमन मरिये कृपेन बरले, स्वामी तुजे सांगता स्त्रिया भितर दिसले आनी देवी फोट तुजे खुशीचें जेस भगवंती मरिये देवाचे मे आमप्या काते विनती कर आतां आनी आमच्या मरण जगले आमे महिम बापा गणपुता गणपवित्रत्या दसो दे दसो आनी दान सर्वता आमे सांज जेवाज बापाची लदीन समिया काकुतामची कर क्रिस्ता काकुतामची कर क्रिस्ता आयकम का क्रिस्ता दयेन आयकम का सर्गींच्या देव बापा देव पुता संसाराच्या तारोका देवा पवित्रत्म्या संतिसीमा त्रिंदादी एकास देवा गोंयच्या बेनेवलींत जल्मल्ल्या सांज जेवाज बापा आपल्या आवय बापायच्या देवासपणान वाडोवन आयिल्ल्या सांजुजेवाज बापा दुबळीकायेची जिणी जिवनचो गुर्त जावं रित्या पायांनी सगळे मिसावन काम केल्ल्या सांजुजेवाज बापा सगळ्या कॅनरान पवित्रपणाचो परमळ पसारिल्ल्या सांजुजेवाज बापा श्रीलंकान दोगदणेक संपडल्या कथोलिकांची भिरमत पावल्या सांजुजेवाज बापा मरियमायेचो सेवक जावन आपणाकच मरियमायेच्या हातान समर्पिल्ल्या सांजुजेवाज बापा भिकाऱ्याच्या रुपार श्रीलंका कसून नासवेच्या कथोलीक पावर्त जीव केल्ल्या सांजुजेवाज बापा कोंताचे भक्तीपणादान मरियमायेचो मोग आमच्या काळजांनी भरूंक प्रेरण दिल्ल्या सांजुजेवाज बापा
कष्टान संपडलेच्या गरजान पावोन तांकां बजयल्ले आसा जुजे वाज बापा देवाचेर भवर्त दवरून जिणेंत आयले सर कश्ट अनुवार धैर्यान सोसले आसा जुजे वाज बापा भुरग्यांक जल्म दिवचे भागनातल्या पासो देवा लागीं विनंती करचे आसा जुजे वाज बापा भवर्त सणून पयस गेल्ल्या शेळयांक एका गवळ्या काल हिण्यांत हाडूंक वावुरलेले आसा जुजे वाज बापा देवाच्या मोगाची गोडसाण चाकून सर्वांक देवा सरशी हाडूंक पेसाडले आसा जुजे वाज बापा देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले नवयनाचे मागणी ये सांजचे वाज तू आमचो शरोती जावन आसाय आनी सर्गींतावन देवाची बेसावां आमकां वांटीत आसाय तुजें जीवन आमकां एक आदर्श तुवें चलयली वाट आमच्या क्रिस्त जिणयेंत मेलफांग त्याच वाटेन आमी चलच्याक तुजे तावन प्रेरण घेता आनी आमकांच तुज्या गोपान समर्पिता सांजचे वाज देवाच्या मोगान तुजें काळीज पेटतालें तुजे जिणयेंत देवाचो अपरिमीत मोग तुवें भोगलोय आनी तोच मोग हजारो लोकांक म्हणच्याक तूं सुडसुडीत जालोय अंकरान बुडोवन आपल्या जिणयेची वाट होगडयलेल्या सरशीं तूं धांवलोय तांकां जिवेताचें उतार प्रगट कर सक्रमेंत दिवन देवा सरशीं हाडलें हे मिसांव करतना तुका पुरासण जाल्ली म्हणना कश्ट म्हणलें तुवें लेखलें न्हय असलो स्पिरीत आमच्याय काळजांनी किरलात घाल देवाचें उतार प्रगट करूंक आमचीं काळजां उर्बेस कर पेल्याचे बचावे विशयांत चिंतूंक आमकां शिकय सांज जे वाज दुर्बळ्यांचो कश्टांत आनी पिडेंत आशिल्ल्यांचो तुवें विशेश मोग केलोय तांच्या गरजांक तूं पावलोय तांची दुखां तुवें पुसलीं तांच्या जिणयेंत नवो भरवोसो हाडलोय जेजूच्या ल्हाना भावंडांच्या मोगा आनी सेवे शिवाय आमचे जिणी संपूर्ण जावचें ना म्हणलें तुजे जिणये मरिफात शिकयलाय आसता जेजूचे सारके दुर्बळ्या पिडेस्तां आनी कश्टांतल्या थंय पळोवंक आनी तांचे सेवेक लागूंक आमकां प्रेरीत कर सांजचे वाज ह्या संवसारी देवाचे हातेर तूं जावन आसलोय देवाचे विशेश मजत तुजे सवय आसली आनी सबारांक देवाचो आदार मेळासो केलोय आज सरकार राजान देवा संगीत तूं आसाय थंय थावन तुजी मोगाळ दिश्ट आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय आमचें जिवन तुका उक्तें करता आमच्या जिणयेंतले कश्ट आनी दूख पिडा आनी बेजाराय तुजे मुखार हाडटा आमच्या गरजांक तूं पाव आनी आमचे बसो देवा लागीं माग ह्या घडये ह्या म्हज्या गरजा बसो देवा लागीं विनंती कर आमच्या गरजो आमी उचारया ह्या पवित्र थळाक येदोळ पर्यंत वावर दिल्ल्या सर्व आदल्या विगारांक पाणीर तावन सेवा दिल्ल्या पाद्राबांक बरें मन दाखोवन हांगाच्या उदरगते सांगातपण दिल्ल्या सर बरें मनाच्या मनशांक मुडिपू फिरगजगारांक आनी आतां विविध रितींनी कुमक करच्या आदार दिवच्या सर बरें मनाच्या मनशांक जेवणाक सगळीं वाड्या वार तयाराय करन रांदपाचें मुखेलपण घेवच्या हरी एकल्याक हांगासर विविध रितीची सेवा दिवन कुमो करच्या हरी एकल्याक जुजे वाज बाप मिसनार आशिर्वादांनी बरोवं मारेकार पिडेनी कश्टांतल्यांक ह्या पवित्र थळाचें भोगाप भोगून बरेपण आशेतल्यांक जुजे वाज बाप विनंती करूं दी सांज जुजे वाज देवाच्या मोगाळ वेंगेंत थावन केदींच पयस वचूंक आमकां सोडी नाका दुस्मनांच्या सर पासांतावन आमकां राखून वर बावडताक आडवेच्या संतीक बली जावंक दी नाका जेजून दाखयल्या वाटेन चलोंक मरियमयेच्या गोपांत रावोंक आमकां तुजो आदार दी अशें एक दीस ह्या आमच्या संवसारी पयना उपरांत तुजे संगता देवाच्या सर्गींच्या घरांत ससना जियेवचें बाग आमकां मेळाशें कर आमीन समेस्त आमच्या पिडेस्तां खातीर आमी मागया कोणे पर आमच्या कडेन मागोंक विचारला तांकां समेस्तांक जुजे वाजाच्या पांयतळी दवरिया म्हज्या सुगरचीं म्हज्या शेजारा म्हज्या फिरगजेन म्हाका कळीत आसची आनी प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी कोरोना ओमिक्रॉन ह्या पिडेक वळख जाल्ली तांची जतन करच्या दाखतेरां नर्सांची आनी बऱ्यापणा खातीर वावुरच्या हरी एकल्याक समियांच्या पांयतळी दवरिया
प्रार्थुया सर्गिंचा बापा विविध तरांच्या दुखेक पिडेक कष्टांक आनी अडचणेक संपडिल्ल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विजमिता करून दाखयला. तेच परी तुज्या सेवकां सांजू जेवाजान आपल्या जिणयांनी मरणान जायतीं अजापां करून तीच मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्रसभेच्या गोपांत ओडून हाडली. ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार. ह्या घडये आमी उचारिल्ल्यो आनी उचारिनांतल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थुया आज सांज देवास बापाच्या नोवेनाच्या दिसा तुका आमी मान करता. हांव तशी महिमा आनी संतोश एका देवा तावण येता. तोच देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां बरो. सांज देवासाच्या विनवणे सगळ्या पिडेंतले सगळ्या वायटांतले तुमी सुटोवण. ताच्या देखीन आनी उजवाडान जिवीताच्या मेटांनी चलोवन तुमी वाडोवंक शकी. सेवे सगळेची मनशां जावंक पवित्रत्वाचें बळ तुमकां मेळो. सांजवा सर्गींच्या राजांत बापाच्या एकवटांत आमचे खातीर विनाती करता म्हणले. सगळी पवित्र सभा संतोश भरीत आसा. तुमी सगळीं दास बापान बासलेल्या घरांत भगवंत समुख जोडूं ससनाक संतोश भोगूं पावो जावं. सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. सर्गींच्या वाटे चलोंक शीक पातक सांडून आदार लाब जोडून दी कुरपा ही आमकां उर्बा माया मोगान चलोंक चेतना दोन दी कपा सांज देवास बापा ओगळा पाणी म्हणतो का आमी कळजांव जा दैवी कृपा मागून दी म्हूण लालून मागता सांज सेवास बापा ओगळा पाणी म्हण तुका कृपा मागून दी बापा विज्ञान सांगी नाका संत जोसे वाजारे करे बापा.